जाले बाबा रामा काणकोणकाराचे अटॅक जालो आनी आजून पर्यंत जो मास्टर माइंड आसा जो ब्रेन आसा तो सापडूंक ना तो अरेस्ट जावंक ना ताका लागून हे एजिटेशन आमचे थ्रू आउट गोंयाक आनी जाय जाल्यार मागीर गोवाच्या भायरूय वचपाक शकता हे अशें ह्या प्रोटेस्टाचें स्वरूप आसा तो सगळ्यांक हांव येवकार दिता नमस्कार करता आनी आमचे देव बोडगेश्वराक पांयां पडटा तशेंच मिलाग्रीस सायबिणीक आनी ही प्रोटेस्ट सभा जी आमी आज आयोजित केल्या ताका हांगा भरपूर प्रतिसाद लागला वेगळे वेगळे म्हापशेच्या वाठारांतल्या लोकांक पावल्यात तो सगळ्यांक तुमचे हांव देव बरें करूं म्हणटा आनी तुमकां सगळ्यांक येवकार दिता भावनांनी म्हणलो रामा काणकोणकार हो आमचो गोंयचो एक लिडींग एक्टिविस्ट आनी बरोबर 18 तारखेक ताजेर हो ब्रुटल अटॅक जालो म्हणल्यार जी तो मारपाचो अटॅक जालो आनी ताज्या उपरांत सरकाराक आमी अल्टिमेटम दिल्लें की बाबा जो मास्टर माइंड आसा जो मास्टर ब्रेन आसा ताका धरात आनी कारवाई करात पूण आज पर्यंत तशें घडूंक ना मास्टर माइंड मेळूंक ना आनी जे कोण मेळ्ळ्यात ते फक्त कोण मारेकरी आहात तेच मेळ्ळ्यात अरे अरेस्ट करात अरेस्ट करात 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 अरेस्ट करात अरेस्ट करात मास्टर माइंडाक अरेस्ट करात. नमस्कार, गुड इवनिंग. श्री देव बोडगेश्वराक उलो घालता आनी सायबीण माय आमची मिलाग्रीस तिका उलो घालून आनी बाकीचे देव हांगा देवतांचे बार्देस तालुक्यान आसा. सो आयज आमी हांगा रामा काणकोणकर बाब जो आसा तेजेर ब्रुटल अटॅक जाल्लो तेका लागून सगळे आमी गोंयचे भाव एकठांय जाल्लेले आसा. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी सगळे हांगा येयल्यात ते आनी आमी जो आयज रामा काणकोणकाराचो अटॅक जाल्लो आसा हो हेजेर आनी हेज्या फुडें कोणीच गोंयच्या भावाचेर असो अटॅक कोणीच करूंक फावना. हेजो सरकारान आयज विचार करचो पडटलो आनी जे सरकारान आयज जे कितें चालू आसा आनी जे पणजे पोलीस स्टेशनाचेर आमचे पोलिसांनी जे जो ब्रुटल अटॅक केलेले तांकां आयज पोलीस कस्टडीन दिवन मागीर जेसीन धाडलेले आसा. तेज्या उपरांत जो पोलीस तपास जो आसा सद्या चालू जो आसा तेज्या वयर जे शिक्षण घेणारे जे आमचे पोलीस ऑफिसर जे आहा DYSP आसा SP आसा DIG आसा व्हडले व्हडले साहेब जे आसा तेंचे कडेन आयज जे IPS चे ऑफिसर जे आहा जे शिक्षण घेतलेले आसा तेंचे कडेन आयज ते सोंपयलेले आसा. एक रामा काणकोणकाराचो अटॅक जाल्लो आसा जे व्हिडियोज सगळे आसा जे व्हिडियोन जे मनीस जे दिसता तुमकां ते व्हिडियोनसून दाखयता की जे 7 जाण जे 6 जाण 7 जाण जे आनी बाकीचे कोण धरलेले आसा तेजेरसून आतां सरकारान आनी हे IPS ऑफिसर जे आसा जे शिक्षण घेवन ते आमच्या गोंयान येयल्ले आसा म्हणजे तांकां स्पेशल डेप्यूट केल्लेले आसा न्हू तेंच्यांनी हेजेर सखोल चवकशी करपाक जाय. आतां हो जो मनीस मास्टर माइंड जो आसा हो सरकारान कोण मिनिस्टर आसा म्हूण सांगता. मिनिस्टर जर आसा MLA जर आसा कोण पंच आहा सरपंच आहा हे जे करपाक जे घडामोडी जो आसा ते IPS ऑफिसरांक एक्चुली त्यांच्या शिक्षणा प्रमाणे जे शिक्षण तेंच्यांनी घेतलेले आहा तांकां 5 मिनटाची एक्चुली गरज आसा. 5 मिनटान तो प्रॉब्लेम सॉल्व करूं शकता. पूण येदें व्हडलें शिक्षण घेवन तो आयज आतां 10-15 दीस जायत येयले पूण तांकां मास्टर माइंड म्हणजे रिंग मास्टर जो सर्कसींतलो आसा जे कोणाक मारलेले आहा तो आयज तांकां कोण ते सुतारसून स्वर्गार आमी आयज निश्कर्श करता म्हणटा आयज पासून तेंचें नांव ते डिक्लेअर करिना. जे व्हडले आमचे पोलीस भाव जे आसा व्हडले पोस्टाचेर जे आसा तांकां हांव विनंती करता हे जे आयज जे प्रकरण चालू आसा हे बेगींतल्या बेगीन हेंच्यांनी मास्टर माइंड आहा तो कोण सोदून काडूंक जाय. आनी आयज ते कितें म्हणटा तो मोबायल जो आसा मोबायलान डिटेक्ट जे आहा मोबायल डेटा जो आसा मोबायलांचेर तिणी मॅसेजी कोणाक धाडलेली आसा ते मोबायलसून एक्चुअली आमी जर गोंयच्या CMाक जर कोणी जर निनावी फोन जर येयलो कोणी जर ताका कितें म्हटलें जाल्यार पोलीस एका वरा भितर सोदून काडटा. आयज
ह्या आयज मास्टर माइंड जो आसा ते हांव गोंयच्या चीफ मिनिस्टराक विचारता, तुज्या वांगडा जे मंत्रीगण जे आसा हेतूंतले तूं फाटल्या दिसांनी गोवा मेडिकल कॉलेजीन एका डॉक्टराक कितें तरी म्हटलें विश्वजीत राणेन, तेन्ना गोंयचो CM बेगीन बेगीन GMCन धांवलो बेगीन धांवलो, तेचो थंय प्रॉब्लेम सॉल्व केलो. आयज पासून ह्या रामा काणकोणकराचे 10 दीस जाले, आयज पासून तो प्रॉब्लेम सॉल्व केलेलो ना. आमी मागता गोंयच्या सरकारा कडेन आयज की हे जे पोलीस जे आहा पुलिसांनी ताका धरलेले, हांव आमचो PI पणजे पोलीस स्टेशनाचो चोडणकर बाब जो साहेब जो आसा तेणी आपलें काम केल्या उपरांत तुमकां सोंपयले, तर आयज तुमकां सोंपोवन दिल्या उपरांत तेज्या उपरांत तेजेर आयज निर्णय आयज फाल्यां जावंक पावना एक्चुली. पूण हे गुंडा जे 7 जाण जर धरलेले आसा, जर पुलिसांनी दिल्या उपरांत जर पुलीस व्हडल्या ऑफिसरांक जर मेळना ते गोंयच्या पब्लिकाक ते गुंडांक जे भितर 7 जाण आहा कितले जाण धरलेले आहा ते गोंयच्या लोकां कडेन सोडपाचे. 10 मिनटां भितर रिजल्ट मेळटलो. देव बरें करूं सगळ्यांचें. माझे नाव शंकर पोळजी. सगळ्यांक खबर आहा रामा काणकोणकराक कसल्या परिस्थितीन मारला आनी तेचे बरोबर कितें जालां तें. आयज मेरेन ताका न्याय जसो मेळोंक जाय तो न्याय मेळना. पपेट्स धरलेले आहा, मास्टर माइंड आहा तो फ्री भोंवता. आतां तुमकां खबर आसा रे मास्टर माइंड कोण तो? खबर आहा जाल्यार मातशें उलया मरे. ना पुलिसांक हेल्प करया आमी. ते पुलिसांक मेळना न्हू तो मास्टर माइंड. कितें कोण तो सांगा मातसो तुमकां खबर आसा जाल्यार. रामा काणकोणकर सरकाराच्या विरुद्ध उलयतालो. कित्याक विरुद्ध उलयतालो? तर सरकार जे नाका जाल्ले प्रोजेक्ट्स हाडटा गोंयान, कितें इल्लिगल कन्स्ट्रक्शनां जी जाता तेचेर रामा काणकोणकर उलयतालो. म्हणून आयज रामा काणकोणकराची ही परिस्थिती जाल्या. आयज आमी पळयलें की कोडार गांवांत जो IIT प्रोजेक्ट येतालो तो IIT प्रोजेक्ट सरकारान कॅन्सल केलो. म्हणून आतां कोडार गांवांत येवचो ना खंय. आतां फुडें वाट पळोवया खंय वयता तो कोडार हो IITचो प्रोजेक्ट. ह्या IITन सगळे कडेन तोंड मारून जालें. सांगे सावड्डे कितें सगळे कडेन काणकोण कोडार. आतां वाट पळोवया तो आतां खंय वयतलो तो. आतां हे जे प्रोजेक्ट्स आहात न्हू हे सगळे डिस्ट्रक्टीव प्रोजेक्ट. तुमी म्हणटले एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनांक अपोज करता म्हणून. अपोज करिना. हांवें ऑप्शन दिला तुमचे कडेन मोपा एअरपोर्टाची जी 1 करोड स्क्वेअर मिटर जागा आहा तेतूंतली 20% सुद्दां यूज केली जाल्यार थंय तुमी IIT घालपाक शकता. बिर्ला 50 लाख स्क्वेअर मिटर सुमार एक एलिगेशन जाला की जागा कुमिदाची जागा कोणी तरी खाल्ल्या म्हणून. थंयसरूय तुमी IIT घालपाक शकता. पूण तुमी घालूंक सोदिना. तुमकां फक्त आमचे फॉरेस्ट काबार करपाचे आसा. तुमकां फक्त फॉरेस्ट काबार करपाचें आहा आनी एड्युकेशनल इन्स्टिट्यूशनाच्या नांवान आमचे जमिनी खावपाचे आसा. अरे तुमी निर्दय कास्ताच्या न्हू इरिगेशन कमांडांतले जागा खाल्ले तुमी. इतले अपापी इतले पोट फुटलेले तुमी कितें. आनी आयज आमी लोक वोगी रावन मजा पळयता. आयज गोंयान गुंडाराज इतले वाडलेले आसा लोकांची घरां खाली करपाक बाउन्सर घालतात. आयज हे बाउन्सर कल्चर कोणी हाडले? ह्या सरकारान हाडले. अरे हेंचे कसले जर इलेक्शन आसा न्हू जाल्यार बाउन्सर येतात थंयसर. कितें डिपार्टमेंटांनी बाउन्सर हाडटात हे. म्हटल्यार हे आयज सगळे बाउन्सर कल्चर गुंडाराज कल्चर ह्या सरकारानूच हाडला आनी परिणाम आमकां लोकांक भोगचो पडटा. मागीर तुमी वगी रावतले हेच्या अगेन्स्ट? वगी रावतले जाल्यार रामा वांगडा जाल्यार तशें जातलें तुमच्या बरोबर. कितें आयज परिस्थिती खूब वायट आहा सारकी. परिस्थिती वायट आहा. जाणून घेया क्रायम रेट खंय पावला तो. रेप मर्डर मॉलेस्टेशन गँग रेप चायल्ड मॉलेस्टेशन हे जे प्रकार आहा ड्रग्साचे प्रकार हे सगळे वाडत आसा आनी हे पुलीस हातीर हात धरून बसलेले आसा. हेंचे कडेन आयज हे कंट्रोल जायना. डिटेक्शन रेट 95% 99%. CM तुज्या पांयां पडटा सांगू नाका रे. क्रायम रेट वाडल्या तेचेर उलय रे. डिटेक्शन आमकां नाका. आमकां क्रायम रेट कंट्रोल तूं कसो करतलो तें सांग. तें तुजे कडेन जावंक ना. तूं फेल जालो आमकां बरें गव्हर्नन्स दिवपाक. तूं फेल जालो आमची शेतां रानां राखपाक. तूं फेल जालो आमचे दोंगर राखपाक न्हंय राखपाक झरे राखपाक. तूं फेल जालो कोळसो काडपाक. तूं सगळ्या स्तराचेर एड्युकेशन डिपार्टमेंट सुद्दां तुजें फेल रे. तुजें मायनिंग डिपार्टमेंट सुद्दां फेल रे. 200 रुपया पर टन कोण मागता रे? सांगा आमकां पांयां पडटा. सांगा आमकां 200 रुपया पर टन कोण मागता तो? इतले भिकारी जाले रे तुमी. तुमकां गोंय राखपाक हाडलेले मरे. तुमी गोंयचे घट्टाण निसाणटाण केले. काबार केले गोंयकारांक. सिद्धी नायकाक सुद्दां आयज न्याय मेळना. रावता तेचो आवय बापूय न्याय दिया म्हणून. क्रायम डिपार्टमेंटान आफयतात बसयतात आनी धाडटात. जर तुमचे कडेन एक चोडवाक न्याय दिवपाक जायना तुमी गोंय कितें राखतले रे? गोंय कितें राखतले? तुमी सांबाळटले गोंय कितें रे? म्हापशान एक प्रकार घडला. मुसुंडेन कोणी तरी खंय शोरूम बांदलो. खबर आसतलें तुमकां सगळ्यांक. झगडलो. संजय बर्डे उठ सूट केसी घालता कंप्लेनी घालता. झगडले तरी पूण सरकार कसोच साथ दिना.
आयज मंत्री आपणाक जाय ते करूंक सोदता रे आनी तेच्या अगेन्स्ट कोण उलयता एक्टिविस्ट उलयता रामा काणकोणकर आहले एक्टिविस्ट उलयता आनी ते उलयता म्हणून तांकां मार पडटा रे विलास बेतारा आहले मनशांक जोळोन मारता दिसा दोळे ते आमचो अमित म्हणटा ताका सांग्या मार पडटा आमचो नारायण नायक म्हणटा ताका चिकले मार पडटा अरे हे प्रकार चालूच आसा आनी पयर आमी पळयलो स्वप्नेश शेल्लेकराक ज्या पद्दतीन स्वप्नेश शेल्लेकराक धमकी दिली हेतून हे दाखोवन दिता की फ्रस्ट्रेशन लेवल सारके लोणच्याची बरणी सारकी भरोवन वता सारकी इतले फ्रस्ट्रेट जाल्लेले आसा काप्रेश्वराचें देवूळ एक्टिविस्टांनी मोडूंक ना रे ह्या सरकारान मोडले रे बांदून दिले ते सांगू नाका एक्टिविस्टांचो प्रेशर पडलो लोकांचो प्रेशर पडलो आनी लोक सगळे हांकां क्रिटिसायज करपाक लागले म्हणून खाप्रेश्वराचें देवूळ बांदून दवरचें पडलें तरी पूण पयलींचो देव खाप्रेश्वर आहा तेच्या मुर्तीची विटंबना करून आजून मेरेन कंटेनरान थेयल्लेली आहा तिचे कशें हें करपाचें ते प्लॅन करिना सो आयज हे जे प्रकार आहा हे आयज सरकारान घडटात हेचो निशेध एक्टिविस्ट करता आयज थोड्या प्रमाणान कंट्रोल आहा न्हू तो ह्या मिडिया खातीर प्रसार माध्यमां खातीर आनी तुमकां देव बरें करूं म्हणटा तुमी आयज जे सत्य दाखयतात ते नाल्यार हे मरे सरकारान बसल्यात न्हू हेंच्यांनी काबार केल्लेले सगळे काबार केल्लेले सो आयज म्हाज्या हिसपान जाल्यार म्हाका एकूच सांगा हे गुंडाराज आनी मंत्र्यांनी बाउन्सर जे पोसले हो कल्चर काबार जावपाक जाय काय नाका हे गुंडांक कोण पोसता हेंचेर कोणाचो आशिर्वाद आसता पुलीस हांकां धरपाक शकना पुलीस आयज कितले हिस्ट्री शिटर गोंयान आसा पुलिसान तेंचेर कितें कारवाई केल्या हांकां धरपाक शकना आयज हे पुलीस लूज पडले आयज ह्या पुलिसांक लोक मारपाक लागला आयज हे पुलीस लूज पडले म्हणून हे प्रकार आयज घडपाक लागले आयज हे पुलीस कोणाच्या प्रेशराच्या अंडर काम करता म्हणून हे प्रकार घडपाक लागले आयज पुलीस MLA आमदारांच्या मिनिस्टरांच्या प्रेशराचेर काम करता कितें रे तुमी जर प्रामाणीकपणान तुमकां जे काम दिलें तें बरे भशेन करीत न्हू आयज आमकां न्याय मेळटलो हे पुलीस सारके आसात जाल्यार हे पुलीस सारके आहात जाल्यार गोंय आमी शांततेन रावपाक शकता सुशेगाद न्हिदोंक शकता आयज जी गोंयकारांक न्हीद पडना आनी ह्या गुंडांनी तांडव मांडलेलो आहा तो कोणा खातीर पुलिसाच्या फेलियरा खातीर पुलीस गोंयचे फेल जाले प्रमोद सावंत फेल जालो आयज होम डिपार्टमेंट फेल जाले गोंयकारांक न्याय दिवपाक आमचो रामा काणकोणकर आयज जर हॉस्पिटलान आसा जाल्यार गोंयच्या CMच्या नेग्लिजन्सा खातीर होम मिनिस्ट्रीच्या नेग्लिजन्सा खातीर आनी पुलिसांच्या नेग्लिजन्सा खातीर आयज काळाची गरज आसा हो क्रायम रेट देंवोवपाची आनी हो क्रायम रेट देंवना जाल्यार सगळ्या पुलिसांक लॉक मारपाचें आनी बंद करपाचें आमचे कडेन ह्या पुलीस स्टेशनार चलोवपाक आमी चलोवन दाखयता कशें चलयता ते देव बरें करूं आयज चोवपाक सोदा हातींकू गोंयचो ग्लोब हाती आहा असो म्हण सगल्यांक बरी सांज आवडेता आम बाउन्सर कोताय चोय आमकां न्ही तूं पुलीस फोर्स जायो रे बाबा वी आर नॉट क्रिमिनल आय किरमिंदोर आय थिंग आसपा जालो पुलीस फोर्स म्हणटाय तो एनीवेज कमींग टू द पॉयंट तुम चोयल जाल्यार हे दिसांनी आयज सगळे कडेन बोबाड चल्ला आमचें गोंयकारपण राखपाक बट इट इज ऑलवेज सेड when the world around you is beautiful when the world inside us is peaceful आमगे सुसेग देना तेमी पेडेर केला आनी काबार केला आयज आमकां जण एकल्याक रस्त्यार येवन बोबाड मारपा पडटा आयज आमची परिस्थिती तुम चोयल जाल्यार एक सुण्या माशी जालो हा आमी वयताय थिंगसन आसताय बोबाड मारीत बट आमचे आवाज जे हाय ते सरकाराच्या कानार पडटाय जाल्यार आमकां खबर ना आतां पुलीस जी फोर्स आहा ते हांव मागोता मातशें हाकी तुमी घाताय तेजो एक वालोर दोराय रे बाबा तुमी जे तुमगेले गॉडफादर हाय तेंगेले तुमी आयकताय आनी एज अ पपेट यू ऑल बिहेव आतां आमगेले जुडिक्शन आहात ओनली थिंग इज नाव वी आर फिलींग सेफ ओनली बिकॉज ऑफ द ऑनरेबल कोर्ट्स आनीक आमगेले पुलीस जेन्ना आमकां न्याय मेळो आमी मुखार सोदता वी हॅव ओनली 2 people whom we can trust on one is हाकी जे पुलीस आय तेंचेर आनी सेकंड वन इज कोर्ट जुडिक्शन आतां आमकां न्याय मेळटलो जाल्यार तेंचो साथ आमकां जावो आयज तुमी चोयल्यार एक व्हिडिओ व्हायरल जाता एंड दॅट टू इफ यू ऑल हॅव सीन रिसंटली दॅट द व्हिडिओ इज गोईंग व्हायरल
आय डोंट नो इफ यू ऑल हॅव नोटिस्ड हें आतां हांव मिडिया बद्दल दाखोवपाक सोदितां. हिंगा तुमी चोयल जाल्यार हे व्हिडिओचेर ओके एक जो हा इफ यू ऑल कॅन सी द व्हिडिओ ओवर हियर एकलो हिंगा रामा बोगले वयता आनी कित म्हणटा तुमी चोयल जाल्यार आपण मेन्यूचो फोटो मारता म्हूण. आतां एकलो मनीस रेस्टॉरंटा आसतना मेन्यू कार्ड इज सर्वड ऑन द टेबल. रामा फाटल्या तो मेन्यू कित्याक जाय आसलो रे तो डिफरंट आहलो काय ओ ताज्या मेन्यू आहलो काय फाटल्यान न्हू. आतां ए कॉमन पीपल आर सर्क्युलेटिंग इट ऑन मिडिया. एका पुलीस स्टेशनान आण इन्वेस्टिगेट करपाची गरज. आतां तुमी चोवपाक गेले जाल्यार हो सर्क्युलेट जाता थ्रू मिडिया आनीक कॉमन पीपल हॅव बीन सर्क्युलेटिंग इट थ्रू मिडिया. हें काम कोणागे आसलोलें पुलिसांक गेलें इन्वेस्टिगेशन करपाचें कॅमेराचेर कोण आसलोलो ना आसलोलो वयल्या तो फाटल्यानसून फोटो मारता रामा बोलो वचोन आनी तो कितें म्हणटा आपण तूच फोटो मारना मेन्यूचो. I would rather not tell anyone that I'm clicking photo of a menu and not of yours. So that means there is something fishy to it. Why the cops are not getting this in front of people? आणि ते इन्वेस्टिगेशन अजून एकू कित्याक जालो ना हें हांव सरकारा कडेन विचारपाक सोदितां. आनी विचारलोले पाटी सरकार म्हणटा आपण अंडर इन्वेस्टिगेशन एवरीथींग इज अपॉन इन्वेस्टिगेशन जाल्यारू आज न्याय जर एकल्याक जे केसीस आहाय तो न्याय कित्याक मेळो ना. देर हॅव बीन एन नंबर ऑफ रेप केसीस मर्डर केसीस मॉलेस्टेशन यू हॅव सीन रानां शेतां भाटां सगळीं काबार केलें हेच सरकारान. आमी जेन्ना पुलीस स्टेशनान वयता एक कंप्लेन घेवन वी हॅव सम एक्सपेक्टेशन्स फ्रॉम द कॉप की आमकां न्याय मेळटलो म्हूण. बट हिंग चोवपाक आमकां जेल चोवपा पडटा. आनी जे परीन आयज आमी आवाज उबारताय आयज तुमी चोवपाक आमी द वेरी नेक्स्ट मोमेंट द केसीस आर रजिस्टर्ड ऑन अस. देर आर एन नंबर ऑफ केसीस ऑन रामा just because Rama was fighting for all the illegalities and the corruption that was happening in Goa. आयज रामाचो आवाज आख्ख्या गोंयांक गाजोता आनी म्हाका आयज दिसता गोंयकार उठले बिकॉज ऑफ रामा ओन्ली. कित्याक रामाचेर हो इश्यू जायना बगोर तुमी कोण म्हाका दिसना भायर सोताली म्हूण. आयज जर एक युथा उलमाता यूथ शूड कम आउट. आयज हिंग चोवपाक गेल्यार जायती एजड आहाय. I don't know, so few of them can't even walk. आनी आम दिसत म्हाकाय खबर ना हाल्या शिमतरी देर दोडायतो जाल्यार म्हाकाय खबर ना हांव हाल्या उत्तोलें ओ ना उत्तोलें. हाल्या आमगेलें कोणांगलें सांगो जायना. बट वॉट एवर वी आर डुईंग इट फॉर वी आर डुईंग इट फॉर द फ्युचर जनरेशन. हें पुलिसांकूय कळपा जाय हें जजांकूय कळपा जाय आनी हे जे म्हणटाय चोय गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी आहाय म्हणून बाबा तुमकांय बायल भुरगीं आहाय तुमगेलें जनरेशन आहा. वी आर फायटींग फॉर युअर चिल्ड्रन टू. वी आर फायटींग फॉर युअर चिल्ड्रन टू. तुमी जस्टीस दिवपाची गरज आयज रामाक. सो तुमी भायर येवपाची गरज आनीक जस्टीस दिवपाची गरज. हांव युथा उलमाता. वी आर देर टुडे वी आर नॉट देर टुमोरो. इट इज युअर फ्युचर. इट इज युअर गोवा. आयज तुम चोवपाक गेले जाल्यार पंचायत बी कोण रान कोत्ते चोयाय मरे. आमी येयली आमी गेली मे इधर हूँ मे उधर हूँ तुम चोयाय. कोंकणी म्हणटाय आमगेली मायभास आमगे कोंकणी मायभास उरल्या काबार केल्या कोणे हेच मायग्रंटांनी. हे बिल्डर लॉबी आण बोताय आनी आयज आमगे गोंय काबार. जे पुर्यान हे बिल्डर लॉबी तुमगे घरां भाटां भितर सोन्नाय त्या पुर्यान म्हाका सदां कोण उठपा ना जाल्यार तुमगे घरां देर गाल्या हाल्या जोनेल देखो काण वयले जाल्यार तुमकां कळपा नाय. आयज ते देरां पावल्याय हाल जोनेल नाय जातोली. हाल कोणागे नोड्यां घर जाल्यार नोड देखो व्हरपाय ते. सो तुम ते चिताय हाल्या तुमगेलें गोंय तुमकोडे उत्तर जाल्या. एंड आय एम टेलिंग यू ऑल तुमगे जाय जाणांगे भुरगीं आहाय आयज तुमी घराको रावपाचें आनी भुरग्यां मुखार धाडपा जाय आसलोलें. योर चिल्ड्रन हेज टू कम आउट एंड टॉक बिकॉज दीस गोवा बिलोंग्स टू यू ऑल.
दीस गोवा बिलोंग्स टू यॉल. आनी हांव पुलिसांकूय सांगता की ते आमी झगडटाय तुमकांय लागोन तुमगे भुरग्यां लागोन. हांव ज्युडिक्शन आहाय तांकांय सांगता आमी बोबाड माता हिंगा तुमकां लागोन तुमगे भुरग्यां लागोन तुमगे फ्युचरा लागोन. आमकां हिंगा पर्सनल गेन कांय ना. कोणें आमकां म्हणलो ना हे दोंगरा लागोन झगडटायला हो दोंगर तुमकां दिता म्हूण. आमी शेतां लागोन झगडटायला कोणें म्हणो ना हे होच शेत आमी तुमकां दिताय म्हूण. आयज आमचे हितू एलिगेशन येयलाय आमी एक्स्टॉर्शनिस्ट म्हूण, आमी चोर, आमी नागोडे म्हूण. आमी जे एक्टिविस्ट आमी कोणागले चोरना आमी कोणागले नागोयला जाल्यार दे हॅव टू कम आउट विथ द प्रूफ्स. आमी कोणा 1 रुपया देयत ना. आमी एक्टिविस्ट. आयज रामा हॉस्पिटलां न्हिदोन आहा कोणा लागोन प्रत्येक गोंयकारा लागोन. कित्याक तो गोंयकारांगे इशू घेतालो तो आपणागे पर्सनल कसले इशू गेले नाय तेणें. सो आयज हालत जालो हा रामाची दोर एक गोंयकारा लागोन. सो आयज गोंयकारान उठपाची गरज. थँक्यू. बाब रामा काणकोणकाराक कोण वळखना असो ना. गोंयभर प्रत्येक म्हाका दिसता व्यक्ती कडेन रामा काणकोणकाराचो आवाज पावल्लो आसा. आनी गोंय राखपा खातीर चळवळीक ज्या प्रमाणे रामा काणकोणकारान झोकून दिले त्या आवाजाक खंय ना खंय सरकार भियेले, खंय ना खंय राजकारणी भियाले आनी एक पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी जाली. एक राजकीय कॉन्स्पिरसी घडून हाडली आनी त्या कॉन्स्पिरसीच्या तहत रामा काणकोणकाराक मार घातलो. अमानुषपणे तेजेर अत्याचार कशे जाले. रामा काणकोणकार ह्या व्यक्तीक हांव गेली 10 वर्सां जालीं वळखता. एज एन एक्टिविस्ट, एज अ सोशल वर्कर ही केम इन माय कॉन्टॅक्ट. आनी एक प्रामाणीक भुरगो. एक कॅम्पेन चलयल्ली वता की बाबा एक्टिविस्ट आसा ते पयशे घेतात, कोणा कडले तरी पयशे घेतलेले, खंय तरी एक्स्टॉर्शन जातात, डिमांड करतात आनी कितें करतात, हे सगळ्यो गजाली आतां उलयतात कॅम्पेन डायवर्ट करपाक. पण हांव तुमकां सांगूंक सोदतां रामाक जवळून वळखल्लो आसा, मेळलोलो आसा आनी हांवें पळयलां रामा कितले त्रास काडटा पळय तो. रामाची फॅमिली कितली त्रास काडटा पळय ती. आज सल्यूट दिवपाक जाय त्या आवय बापायक, रामाचे बायलेक, ज्या प्रमाणे खंबीरपणे ती रामा फाटल्यान उबी रावली आनी आपलो जो भुरगो आसा ते गोंय साल्वार करपाक गोंयचे चळवळीक तेंच्यांनी दिलो. रामा काणकोणकाराचो जो एसॉल्ट जालो तो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो आसा आनी थंय आमकां आयकूं येता तूं गावडो मरे, गावड्या तुका गोंय सांबाळपाक जाय, ही उतरां. आनी मागीर एसॉल्ट जावन तेजे तोंडाक शेण फासलें. रामा बरोबर आनी एक भुरगो आसलो, तेजो मित्र, आनी म्हाका कोण सांगता तो रिपोर्टर म्हूण. तेका गन पॉयंटाचेर चाकू दाखोवन थंयसर तेका स्टॉप केलो आनी रामाक भर लोकांन मारलो. जेन्ना आवाज जालो तेन्ना पुलिसांनी एक्शन घेतली आनी ऑफेन्स रजिस्टर जाले अंडर भारतीय न्याय संहिता BNS. आनी कसले ऑफेन्स रजिस्टर जाले? अटेम्प्ट टू मर्डर. लोकांक बरें दिसलें अटेम्प्ट टू मर्डर घातलो. हां, रॉंगफूल रेस्ट्रेंट म्हणजे व्यक्ती स्वातंत्र्य आसता, खंयसर वचपाक सोदता मनीस तेका आडयलो. आनी क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी म्हणजे क्रिमिनल कॉन्स्पिरसी तहत कोणूय जर पार्टिसिपेट जाता असले ऑफेन्स करपाक जाल्यार तेका सेम सेक्शनाक सैन पनिशमेंट सगळें दिवचें लागता. पण पुलीस विसरले काय कितें? आनी एक एक्ट आसा ST एट्रोसिटीज एक्ट. ST एक्ट एट्रोसिटीज एक्टा तहत तुमी ऑफेन्स कित्याक घातलो ना? आज 10 दीस जावन गेले. हांवें FIR वाचलेली आसा. सरकारान आमकां सांगचें
किंवा पुलिसान आमकां सांगचें बाबा तुमी सेक्शनां ॲड केल्या आनी समजा ॲड करूंक ना जाल्यार तुमी केन्ना ॲड करतले. प्रिमा फासी आमकां प्रथम दर्शनी दिसूंक येता की बाबा तुमचो इन्वेस्टिगेशन आहा तें सारकें जायना, कारण तुमी ही सेक्शनां लावूं ना. ST एक्ट कित्याक लायलो ना हो म्हाजो सरकाराक पयलो प्रश्न आसा. तेज्या तोंडाक शेण फासले आनी तेजो अपमान केलो. सो इट वॉज डायरेक्टेड टू ऑप्रेस द ST marginalized community of Goa. And when the facts speak of this, why didn't the police, why didn't the CM, why didn't the Home Minister, this government put these sections, apply these sections? Because when it's clearly the provisions of ST Atrocities Act is attracted. Now, when there was a revolt against all this, our activists, the youth of Goa, the political parties, everyone sought a meeting with the CM. The CM was kind enough to meet, and the CM promised that he will set an SIT to look into the nexus between the gundas, the criminal elements and the politicians. म्हाका विचारपाक जाय आज पर्यंत ही SIT कित्याक बसली ना? 10 दीस जावन गेले. इज द गव्हर्मेंट रियली सिरियसली इन्वेस्टिगेटिंग दीस? लोकांक जाय गुंडाराज सोंपलेले. गोंयान गुंडाराज कित्याक म्हणटा आमी? गुंडाक घेवन गुंडाच्या सहकार्यान सगळ्यो एक्टिविटीज घडोवन हाडटात. गुंडा बेश्टेच जायना, गुंडांक करपी हे राजनेतेच आसता. आमचे कडेन खूब कायदे आसा, आमचे कडेन ज्युडिशरी आसा, आमचे कडेन पुलीस आसा, आमचे कडेन इतले कायदे आसा की कायद्याचे हात स्ट्रॉंग आसा. पूण वीक कोण करता? राजकारणी करता. आश्रय कोण दिता गुंडांक? राजकारणी दिता. राजकीय हस्तक्षेप जाल्या शिवाय, राष्ट्रीय असल्या शिवाय असो अटॅक कोणाचेर जावं शकना. आनी कित्याक अटॅक जालो? फक्त रामा इश्यूज घेतालो गोंया खातीर म्हणून अटॅक जालो. मॅसेज कितें वता गोंयकारांक? जर तर तुमी आज उलयत जाल्यार तुमकां मारतले, रामा सारके मारतले. ही मॅसेज प्रत्येक गोंयच्या युथाक दिल्ली आसा, प्रत्येक गोंयच्या नागरिकाक दिल्ली आसा. गोंय सांबाळपाचो तुमी विचार करूं नाका. तुमी जर गोंय सांबाळपाचो विचार केलो जाल्यार तुमकां अशेंच पडयतले. पोर्तुगीजां कडेन जें जालें ना तें आज ह्या गुंडाराज सरकारान करून दाखयलें. पोर्तुगीजां कडेन जें जालें ना गोंयचो आवाज दामपाक, तो आज आवाज ह्या गुंडाराज सरकारान दामलेलो आसा. डेमोक्रेसी इज नॉट एक्झिस्टिंग नाव टुडे. तेन्ना गव्हर्मेंटूच असल्या एक्टिविटीजांक सपोर्ट करता तेन्ना लोकांनी खंय वचचें. काल पयर एक व्हिडिओ येयलो, भारतीय जनता युवा मोर्चाचो कोण तरी लिडर उलयतालो. तेंच्यांनी पयलीं उलोवपाक शिकचें. आवय बापाय ह्या भुरग्यांक बरी स्टेज दिल्या पॉलिटिक्सान येवपाक, बरी स्टेज म्हणटा, पण इश्यूज घेवपाकूय तुमच्यान धमक आसपाक जाय. जेन्ना तुमच्या ऑफिसान घुसोकूच ना कोण, एक दोग जाण चुकून पावले थंयसर, तेन्ना तुमी प्रेस घेता आनी रामा काणकोणकाराक मारला जाल्यार तेजो निशेध कोण करतलो? इज अ यूथ ऑफ गोवा. तुमी आवाज उठोवंक जाय आसलो, कित्याक आवाज उठयना? आज ST लिडर नाटकां करता, हो तेज्या विरुद्ध उलयता, हो तेज्या विरुद्ध उलयता. सगळें स्टेज मॅनेज सगळें चल्लेलें आसा. तर इश्यू डायवर्ट करचो न्ही, लोकांनी ह्या चळवळीक सपोर्ट करचें आनी सरकारान फक्त ही गोश्ट सिरियस घेवची. हांव मागता SIT इमिजिएटली कॉन्स्टिट्यूट करची. जी सेक्शनां अट्रॅक्ट जावना ती सेक्शनां तुमी घालची आनी तपास योग्य रित्या तुमी सुरू करून मास्टर मायंड कोण आसा तेका धरचो. पूण मास्टर मायंड एकूच न्ही, दोनूय आसूं शकता.
तीनूय आसूं शकता, पूण एक गोंयकारांक कळोन चुकलेलें आसा, जो मास्टर मायंड आसा ते सरकारान बसलेले आसा आनी तेंच्यांनी CMाक विळखो घातलेलो आसा आनी CM हतबल जाल्लो आसा. ट्रॅक रिकॉर्ड पळया. परवरी विलास मेहताराक जळोवन मारलो. कित्या खातीर? तो एक्टिविस्ट आसलो. एका एडवोकेटाक पुलीस गुंडा जाले आनी एडवोकेटाक मारलो. कित्याक मारलो? कायद्याचें रक्षण करतालो. मांद्र्या सरपंचाक मारलो, लोकप्रतिनिधीक मारलो. हे जे मोडस ऑपरेंडी आसा, जे मारप पब्लीक व्यूवर आनी फिल्म करप, ते कित्या खातीर आसा? पुलिसांनी इन्वेस्टिगेट केला. जी मोडस ऑपरेंडी ह्या ऑफेन्साक आनी त्या ऑफेन्साक जी कॉमन आसा, एंगल कितें कॉमन आसा पळय ते आमकां लोकांक कळपाक जाय. मास्टर मायंड आसा तो ह्या गोश्टीन कॉमनूच आसतलो, पण तेजो पर्दाफाश करा म्हणून मागता, नाजाल्यार गोंय आनी लोक पेटोवन उठतले. धन्यवाद. खूप करून हाडलेले कडेन हा कित्याक लागून एक सायडीन जो एटॅक जाला रावांचेर आनी हो आवाज आमी आख्ख्या गोंयांक व्हरपाचे आहा. गोवा एगेन्स्ट गुंडाराज. गोंयकारांक आनी कोणाचेर अन्याय जाता तेका हें दिवपाक. पूण घरांतली मात झगडीं जाता तें मात नाकात आमच्या फुड्यान. आयज गरज आहा जी गुंडागिरी चलता, जे आमी इलेक्टेड रिप्रेझेंटेटिव्ह निवडून दिल्या गोंयांक सांबाळपाक, गोंयकारांक सांबाळपाक, तेच ते काम हांग फेल जाल्ले कडेन आहात. तेका सांगात घेवचो पडटा गुंडांक वयर काडून आनी गुंडाचेर राज करपाक. तेका लागून हे पोसतात आनी जे गोंयांक लागून गोंयचेर दुर्दशा जाता तेजेर आमी आवाज उडयता. आमची तोंडां बंद करपाक रामायच्या वा आमच्या हेल्ल्यांक बंद करता. सो हें ना जावपाक जो पुलीस फोर्स आहा न्यूट्रल रावोंक जाय. तो आयज खंयच्याय तरी दबावचेर येवन आमकां न्याय मेळना. हालीं आमकां आश्वासनां मेळटा, ती आश्वासनां बंद करची. तुमकडेन धाकटुल्या गोंयान जे पळय पेडण्यान फातर मारल्यार काणकोणान पावतात, जरी तो तुमच्या बुकांचेर, तुमच्या डायरीचेर हिस्ट्री शिटर आहात, जावं क्रायम कंट्रोलाच्या पयलेच तुमकां मेळटा, पूण तुमी दवरपाक वयर प्रेशर FIR लागून करपाक तुमकां उगत लागता. तेका लागून जो क्रायम रेट एका टायमाचेर आमच्या गोंयांत सुसेगाद गोंयकार आहले, सुसेगाद आख्खो संवसार जर आहलो, आयज क्रायम कॅपिटल ऑफ गोवा इंडिया म्हणून आयज आमकां फाकत्ता. 92% ऑलमोस्ट 92% क्रायम रेट वाडलेल्या कडेन हें दाखयतात. खंय पावले आमी. सो ही रामांक काल आमची एक प्रोटेस्ट जाले कारांदेली, ज्या जाग्याचेर मारलेलो ओपन एरिया, गाडयो वयता, लोक आहा, पूण फूंय सांगाता कांय ना. सो ही तर आमचे फुडें तर हेंच उरलें गोंयकार आमचे ना, ज्याक दिल्लीवाल्याचे आनी भायल्याचे राज जाताले आनी गोंयकार कापार जाताले. मागता हे प्रोटेस्ट आमी करिना. आयज विश्वास ना गव्हर्मेंटाचेर आनी पुलिसेचेर म्हणून आयज गांवांनी आयज आमकां आफयतात. आमी हालीं तेंको दिता आनी आमचो आवाज उडयतात. होय आमचो आवाज बंद करपाक म्हाका दिसता फुडें तयारी आहा. पूण आमची म्हजी कांय एज उरोंक ना. हांव एक सिनियर सिटीजन जालो. जे भुरगे आहात उठात आनी गोंया सांबाळपाक आमकां तेंको दियात. देव बरें करूं. त्यांचे विचार कितें खबर आहा तुमकां? त्यांचे विचार अशे, व्यक्तियों को कुचलकर मार सकते हैं पर उनके विचारों को नहीं. विचार हे सदींच अजरामर रावतले. हांव एक तुमकां सांगूंक सोदतां, फाटल्या दिसांनी वॉशिंग मशीन आसलें, जेका करप्शन आसलें केल्ले नेत्यांक भितर घेता आनी ते साप धुवन सारके त्या पार्टीन वता आनी ते सारके साप जाता. कालूच जेन्ना स्वप्नील शिल्लेकाराक जो फोन केलो थ्रेटनिंगाचो, तेन्ना तितून एक म्हत्वाचो मुद्दो म्हाका बरो लायक जालो, तो म्हणजे देशप्रेमी. आता हे देशप्रेमी कोण आणि देशद्रोही कोण? हे देशद्रोही कोण खबर आहा तुमकां? आमच्या सारके जे उलयता ते. तो स्वप्नील जावं, तो रामा जावं, तो आता एक व्हडलो म्हणजे आमचो एक्टिविस्ट सोनम वांगशू, तेका बीन तुमी टेररिस्ट केलो.
आतां थोड्या दिसांनी आमकां टेररिस्ट बीन करपाचें काम हे सरकार करतलेशें दिसता. आतां तुमकां फुडलो मुद्दो सांगता. आतां हे देश प्रेमी जे आसा ते पयलीं पासूनच केन्ना हिंदुस्थानाच्या किंवा इंडियेच्या फ्रिडम फायटरांक नाशिल्ले तेंचे विचारांचे जे पूर्वज जे आसले ते थंय फक्त सलामी मारताले, ठोकताले ब्रिटिशच्या राणींक आनी थंय ते पिरेड करताले. आनी हे सगळे जाणून आनी हे आतां चुका करता. गांधीजीन कितें केलें, हेणें कितें केलें, तेणें कितें केलें. अरे तुमी खंय न्हिदलेले रे तुमचे? तुमकां खंय 100 वर्सां जालीं, पण त्या 100 वर्साचे एक काडा तुमी शून्य शून्य काम केल्लें आसा. आनी आतां तर तुमी नाहक आरोप करता एक्टिविस्टांचेर, कारण जे उलयता तेंचेर तुमकां दडपण मारपाचे, धमकी दिवपाचे. आयज म्हाका इतलें सांगपाक दिसता की हे देशप्रेमी आनी देशद्रोही जे आसा ते कोण आनी ते कोणा कडसून येता. आमी सगळे उलयता, आमी प्रत्येक शब्दान शब्द उलयता, तेंकां दिसता आमी म्हणटा ते देशद्रोही जावन आसा. हय, आमी देशद्रोहीत आनी तुमी देशप्रेमी. एसीन बसोन तुमी देशप्रेमी जाता आनी आमी उंताक रावन आमी देशप्रेमी द्रोही जाता. हो विशय मांडटा आसतना म्हाका इतलें सांगपाक दिसता, आयज ह्या सरकाराक सोनम वांगचू हो जो आसा तेका तुमी कितें केल्लें आहा? आयज सगळे भारत देश पेटलेलो आसा. ह्या मनशांनी कितें करूंक ना? ह्या मनशान लडाखा सारके स्टेट मागता तो तुमकां दिवपाक जायना, पण एक उद्योगपती खातीर तुमी आख्खे त्या स्टेट दिना. कारण कितें? रामा सारके मनीस आयज आमकां मारून मारून तांकां जाम करून उडयल्लो आसा. पण तुमकां सांगता, व्यक्ती वतले पण तेचे विचार वयचे ना. ह्या विचारा खातीर आमी सदीत उरतले. आमी म्हणटा ते देश प्रेमाचे आसा आनी हे जे देशद्रोही कोण बसलेले आनी उलयता न्ही तेंच्यांनी फक्त भारत माता की जय म्हणपाचें आसा. हांव इतलेंच सांगता, हांव चड उलयना आनी चड टायम घेयना. हे रामा काणकोणकार आनी बाकी सगळे एक्टिविस्ट, स्वप्नील जावं ते सोनम, हे खरे देशप्रेमी जावन आसा. त्या खातीर एकूच नारो दियात, जिंदाबाद जिंदाबाद देशप्रेमी जावा. जिंदाबाद जिंदाबाद देशप्रेमी जिंदाबाद जिंदाबाद देशप्रेमी रामा काणकोणकार. जिंदाबाद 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 देशप्रेमी रामा काणकोणकर. जिंदाबाद जिंदाबाद देशप्रेमी स्वप्नील शिल्लेकर. जिंदाबाद जिंदाबाद देशप्रेमी सोनम वांगचू. जिंदाबाद जिंदाबाद. आणि आता कोण ते देशद्रोही आहात तांकां सांगता, हे तुम्ही म्हणा, कारण आमच्या सारखे आवाज तुम्ही बंद करू शकना. आमचो आवाज सदीत रावतलो. हो विचारांचा आवाज जावन आसा आणि हो आमकां दिल्लो आमच्या विचारांच्या पुर्वजांनी. आणि तुम्ही म्हणटा ते चमचेगिरान चापलुसी करात आणि जाता तितले बेगिना. तुमकां जर दिसता तुम्ही खरे देशप्रेमी आहात जाल्यार त्या मास्टर माइंडाक धरून हाडून दाखोवचे आणि गोंयकारां कडेन सोपयात. थँक्यू. देव बरें करूं. नमस्कार, तनुज अडवलपालकर. येता रे आयकूंक? सगळ्यात पयलीं देव बोडगेश्वराक हांगाच्यान हांव प्रणाम करतां. तसोच देव महारुद्र आनी म्हापशाची सातेरी आनी म्हज्या सगळ्या जमिल्ल्या भावा भयणांनो, गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज, जस्टीस फॉर रामा काणकोणकर. आमी आज गांधी सर्कला कडेन आसा आनी गांधी सर्कला कडेन आसतना म्हाका एक उडास आयली. जे देशाचे आमी पिता म्हणटा, बापूय, तांकां मारणारे कोण? गांधीजींक मारणारे कोण? आणि त्याच लोकांनी आज रामाचेरूय अटॅक केला अशें दिसता. गांधीजी जेन्ना तांच्यांनी प्राण सोडलो तेन्ना तांच्यांनी कितें म्हळें? हे राम. रामाचें नांव घेवन तुमी सत्तेर आयिल्ले, त्याच रामाचेर आज तुम्ही छातीर पाय दवरले का ना? त्या रामाच्या छातीर पाय दवरले कित्याक खबर आसा? कारण हो जो राम आसा पळय तो ST समाजाच्यान येता म्हणून. ताणें लिडर जावचो न्हय, आनी लिडर जर जालो जाल्यार तुका अशा पद्दतीन आमी मारतले हाजो प्रत्यय. आनी दुसरी गजाल, आमी फक्त एकूच गजाल सरकारा कडेन मागता, ती म्हळ्यार कितें? अंतीम. दुसरी गजाल म्हळ्यार म्हगेली लास्ट गजाल, ती म्हळ्यार कितें? रामाचें जें इन्वेस्टिगेशन चालू आसा, सुरवातीक पणजेचो जो आमगेलो PI पोलीस इन्स्पेक्टर आसा बाब चोडणकर,
वालोर ताका 2 दिसां भितर ताणें मारेकारींक अरेस्ट केले अँड हॅट्स ऑफ टू दॅट गाय. ताजे नंतर आमकां अशें दिसून आयलें की जो कोण सुपारी घेतल्या ताका धरलो, पण जो कोण सुपारी दिणारो आसा पळय ताका सरकार त्वरीत धरतलो म्हणून. पण तशें जालें ना. कारण कित्याक? कारण आमकां शंका आसा हातून कोणा तरी राजकारण्याचो हस्तक्षेप आसा आनी ताज्या खातीर ह्या म्हापशाच्या पावन वयल्यान सगळे म्हापशाकारांनी सरकारा कडेन एकूच विनवणी करपाक जाय. ते म्हळ्यार कितें की हे जे इन्वेस्टिगेशन आसा पळय ते होम मिनिस्ट्री करता आनी होम मिनिस्टर करविता कोण? प्रमोद सावंत. म्हाका दिसता इन्वेस्टिगेशन जर सारकें जायना जाल्यार मोरल रिस्पॉन्सिबिलिटी घेवन प्रमोद सावंतान रेजिग्नेशन दिवपाची गरज आसा. हय काय ना? आनी ही कदेल बाबा तूं बेगिना सोड. कारण कित्याक खबर आसा गोंयकारांचें पाशियेस तूं आतां पळोवं नाका. कारण कित्याक खबर आहा ह्यो आतां मिटिंगा त्यो एक्टिविस्टांनी आपोवना. हे गोंयकार तळागाळांतले गोंयकार काना कोपऱ्यांतले गोंयकार सांगता तुमकां. हे पळय दाखोवन दिले तांच्यांनी मिटींग तांच्यांनी अरेंज केल्या आनी आमी आयले फक्त उलोवपाक. हाजो अर्थ सरकारान समजून घेवपाची गरज आसा. गोंयचे लोक पेटल्या आनी ते तुमकां सत्तेच्यान हद्दपार करतले. धन्यवाद. देव बरें करूं. तुमच्या सगळ्या म्हापशेकारांनी पाशेस काडले. खरें म्हणल्यार म्हापशेकारांची ही सभा आशिल्ली. तर हाज्या मुखार हांव आमचे कावन्सिलर बाब सुधीर कांदोळकर हांकां विनवणी करता की ताणें आपले 2 मिनटांनी ह्या प्रोटेस्टाक संबोधन करचें. आयज हांगा रामा काणकोणकर हेचेर जी मारहाण जाल्या एक्टिविस्टाचेर तेच्या बद्दल ताका न्याय मेळपाक लागून सगळे हांगा म्हापशांत जमलेले आहा. आमी जमलेले आहा. आमकां खबर आहा जे एक्टिविस्ट आसले शिवाय जे पॉलिटिशियन कितें करता हेचो थांग पत्तो लागना. आनी सांगपाचें म्हणजे एक्टिविस्ट हे जायत जे कितें आमी जे कितें पॉलिटिशियन जे कितें वायट निर्णय घेतात जावं हेच्या विरुद्ध निर्णय घेता हेची वाचा फोडपाक कोणाचो तरी भंय जावो पडटा. नाजाल्यार पॉलिटिशियन नाल्यार सरकार आपणाक जाय ते करतले. आयज हे एक्टिविस्ट रामा काणकोणकर जावं बाकीचे आहा आपआपल्या परीन जे कितें वायट गजाली घडटात जे नाका जाल्ले घडटात हेका वाचा फोडटात आनी पब्लिकेच्या समोर हाडटात. हे हाडपाकूच जाय. आनी हेका लागून गव्हर्मेंटूय जावं पॉलिटिशियन मातशे दचकतात आनी योग्य तरेन काम करपाक फुडें वयतात. पूण आयज ज्या पद्दतीन जे कितें रामा काणकोणकराचेर जे गुंड हल्ला जाला हे अशें जावपाक जायना. आनी खरें म्हणजे हेका जस्टीस मेळपाक जाय. आयज जे सगळे रिक्वेस्ट करता तेंच्या बरोबर आमी आहा. आमी मागतात हे रामा काणकोणकराक जस्टीस मेळचें म्हणून. देव बरें करूं. माझा नमस्कार. माझे नाव पिटर डिसोजा आणि हांव सांकवाल गांवांतसून आयज हिंगा येयला. सो गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज आतां हे आमगे एक न्यू ग्रूप जालो आहा आनी आमी हे गांवांनी प्रोटेस्ट चालूच आहा. आयज एक्चुली 4 गांवांनी प्रोटेस्ट चलता आमगेली. तशेंच काल आमी करंजाले गांवांत गेलोले आनी थिंगा जे जाग्यार रामाक मारलोलो आमी थिंग उबी आलोले. आतां थिंग पावतकूच चोवपाक गेले जाल्यार इट्स अ कम्युनिटी हॉल. जायते लोक रावताय थिंगा. हांव मागता जे लोक थिंग रावताय अशें करून केन्ना चोवना पूण हे आतां चोवपा पडटा तांकां कित्याक लागून बिकॉज ऑफ द फेलियर ऑफ द गव्हर्मेंट. हेच भाशेन आतां आमी एक प्रोटेस्ट चालू केलो एक ग्रूप चालू केलो गुंडाराज अगेन्स्ट करपाचें. कित्याक पयलीं चोयताले आमी पयलीं आमी बाउन्सर चोयताले क्लबान चोयताले रेस्टॉरंट चोयताले आनी शोगां चोयताले. आतां गुंडाराज म्हणल्यार बाउन्सर म्हणल्यार सगळ्याकूच जालो आय. सद्याक मेगा प्रोजेक्ट्स जे मेगा प्रोजेक्ट आहाय थिंग आमी प्रोटेस्ट करपाक गेले जाल्यार थिंग कोण मेळटा आमकां थिंग पयलीं बाउन्सर्स मेळटाय आनी ते गुंडागिरी करताय आमचे बरोबर. आमी विचारले क्वेश्चन तुमकां डॉक्युमेंट आहा जाल्यार कितें आहा जाल्यार ते आमकां म्हणटात तुमी कोण
आमी तुमी येवपा जायना हिंगा. सो गुंडा जाल्या हिंगा किंग आनी आमी जाल्यार आमचे तेंगे बावली जाले थिंगा सद्या थिंगासून. तशेंच जेन्ना जेन्ना हांवें रामा आपयलोलो आमचे सांकवाल गांवांत प्रोटेस्ट करपाक, रामा जाय तेन्ना येयला आनी खूब हेल्प केला. तेजे लागून आयज एश कोन्न जालो आहा रामाक, कित्याक तो आवाज काडटालो म्हूण देखून. तशेंच कितें जालें आतां आमच्या गांवांत भरपूर मेगा प्रोजेक्ट येताय आनी थिंगा मेगा प्रोजेक्ट नाका म्हणून आमी झुजताले. तरी पूण आमकां गव्हर्मेंट थिंग सपोर्ट करना, थिंगा लोकल MLA सपोर्ट करना, थिंग कोण सपोर्ट करना आमकां. तरी पूण गुंडाराज चलत आहा. ताका लागून आमी विशेश करता तेजे बद्दल. आतां चोयली तुवें आतां IIT गांवांनी लोकांनी IIT रिजेक्ट केलो आहा. कित्याक केलो आहा? कित्याक तांकां नाका IIT येयलोले, कित्याक दे डिस्ट्रॉयींग द लँड ऑफ गोवा म्हणून. आमकां IIT गरजू ना एक्चुली, कित्याक आमच्या सांकवाल गांवांत बिट्स पिलांनी कॅम्पस व्हडली हाय खा, थिंगाय भरपूर भुरगे शिंगताय. पूण आज सद्या कितें चलता थिंगा? आज चलता थिंगा प्रोस्टिट्यूशन चलता, थिंग ड्रग्स चलताय आनी जायती भुरगीं मेलाय बिकॉज ऑफ ड्रग्सा लागून. ही IIT गांवांत येयल्या आमच्या गोवा येयल्या IIT पसून सेम स्टोरी रिपीट जातली हिंगा. ते आमकां आयज कोन्न कांय नाका म्हणून आमी झुजताय ताका लागून. सो हांव मागता आमचे ऑनरेबल कोर्टा लागून जस्टीस दियाय, बिकॉज इन्वेस्टिगेशन ते पळय चलता, जशे एविडन्स सोशल मिडियाचेर भोंवता इट्स क्लियरली इंडिकेशन आहा की समथींग गडबड चलता म्हणून खंय पूण कितें पूण हा म्हूण थिंगा. आनी आतां ही जॉब स्कॅमाची परिस्थिती चलता, थिंगाय मास्टर मायंड मेळना. जाग्यार मास्टर मायंड भरपूर जालो आहाय, पूण आजून पूण आमकां कळना कोण मास्टर मायंड तो. सो देखून हांव मागता इन्वेस्टिगेशन करपाक जाय जाल्यार गव्हर्मेंट इंटरफिरन्स नाका आमकां. ताका लागून म्हणटा हांव कोर्टाक ऑनरेबल कोर्टाक सांगता प्लीज हे पार्टी पण आमकां जस्टीस दियाय, कित्याक वी वॉन्ट जस्टीस एंड वी वॉन्ट जस्टीस फॉर रामा. थँक्यू. वेळ खूब जाल्ली आसा आनी हांव चड वेळ घेना, फक्त मुद्दे थोडे आसा तेच मांडटा. पयलीं म्हणजे आज शहीद भगत सिंग हांची बर्थ एनिवर्सरी, तांची जयंती. आनी फाल्यांचो जर पेपर उगडून पळयत न्यूज पेपर जाल्यार थंय हे जे सरकारान बसल्या सत्ताधारी आसात तांचे कोणा ना कोणाचो तरी स्टेटमेंट आसतलो की आयच्या युवकांनी युथान जे आसा ते शहीद भगत सिंग जो आसा ताची प्रेरणा घेवंक जाय, इन्स्पिरेशन घेवंक जाय म्हणून. पुणून जे शहीद भगत सिंगाची इन्स्पिरेशन घेवन ह्या सरकारा विरोधान उलयता अशे रामा काणकोणकार, स्वप्नील शेल्लेकार आनी बाकीचे हेर जे एक्टिविस्ट आसा तांकां धमकावपाचे आनी मारपाचो प्रयत्न हेच सरकार करता. आनी निर्लज्जपणान फाल्यां हे स्टेटमेंट दितले अशें ह्या सरकाराची माळुणा भशेन दोन तोंडां आसा. ही एक्सपोज ह्या प्रकरणान जाल्ली आसा. आज जर पळयत जाल्यार भाजपाचो प्रदेशाध्यक्ष दामू नायक तो लोकांक म्हणटा, म्हणजे तो एक्चुली फकाणां मारता लोकांची. तो लोकांक म्हणटा की तुमकां जर मास्टर मायंड खबर आसा जाल्यार सांगा म्हणटा. अरे सौभाग्या, लोकांक सगळ्यांक खबर आसा की मास्टर मायंड हे सांगपाची गरज ही पुलिसांनी सांगपाचें. मास्टर मायंड हे लोकांनी सांगपाचें नासता. लोकांक खबर आसा, पूण लोकांनी जर कोण तें नांव घेत तुमी ताका इंटरोगेशनाच्या नांवार भितर उडयतले आनी ताका त्रास करतले. तुमी ईडी लावन 60 दीस 90 दीस 1 वर्स सुद्दां लोकांक भितर उडयल्ले आसा. आनी हांगा जे कल्प्रीट आसा, हांगा जे एक्यूज धरल्या तांकां हांवें आयकलां की तांकां आतां सोडपाची तयारी चल्ल्या म्हणून. आतां हांव आजूच न्यूज वाचतालो की न्यूजान आसा कोर्टान सांगलां की दे कॅनॉट बी रिमांड फॉर मोर डेज म्हणून. सो दे कॅनॉट बी इन द कस्टडी फॉर मोर डेज अशें म्हणलां म्हणून. म्हणजे तुमी आज तयारी दवरल्या तांकां सोडपाची आनी तूं दामू नायक लोकांक विचारता की मास्टर मायंडाचें नांव घेया. अरे हांगा पेडण्या जरी कितें जालें जाल्यार काणकोण 10 मिनटान कळटा. म्हाका तुमीच सगळें सांगा की जो मेरेन त्या झेनेटोक अटक करूं नाशिल्ली, गोंयच्या लोकांक खबर नाशिल्ले कोणाचे भुरगे ते सांगा तुमी म्हाका. तुमकां खबर आशिल्लें काय ना? आशिल्लें काय ना? अख्ख्या गोंयांत सगळ्यांक खबर आशिल्लें. दबक्या आवाजान सगळे उलयताले. हांगा पुलीस, प्रशासन, भाजपा हांच्या सगळ्या पोतान सगळ्यांक खबर आशिल्लें की हे जे भुरगे जाणी रामा काणकोणकाराचेर हल्लो केला हे भुरगे झेनेटोचे भुरगे म्हणून. आनी मागीर झेनेटोक अटक जाली. आज तशेंच लोकांक खबर आसा की मास्टर मायंड कोण, पूण ते सांगपाचें काम जें आसता तें सरकाराचें आसता,
पुलिसाचें आसा. म्हणून हांव होम मिनिस्टर प्रमोद सावंत हांचे कडेन मागता की तूं सदांच कितें अशें घडलें की एक आश्वासन दिता की हाज्या फुडें केन्नाच अशें घडचें ना आनी लॉ एंड ऑर्डर सारकी जातली आनी गुंडागिरी आपूण चलूंक दिवचो ना असो सदांच तो म्हणटा. बरे नाटक कलाकार कसो म्हणत आसता. पूण आज कितलेशेच एपिसोड गोंयांत जाले, कितल्या जाणांचेर अटॅक जाले. परवरी एकल्याक उल्पान मारलो एक्टिविस्टाक, आज काणकोणकाराचेर हमलो केलो, काल स्वप्नील शेल्लेकाराचेर तुमचोच भाजपाचो पदाधिकारी आसा ताणें फोन करून ताका धमकायलो. मागीर खंय उरली तुजी लॉ एंड ऑर्डर? म्हाका दिसता की आज सांगपाची सगळ्या गोंयकारांक वेळ आयल्या की बाबा रे दोतोर प्रमोद सावंत, तुका आनी लॉ एंड ऑर्डर सारकी करपाक जमपाची ना. तूंच न्ही तर तुजें पूर्ण मंत्रिमंडळ आसा तांणी राजिनामो दिवपाचो गरज आसा. आनी आतां गव्हर्नरा कडेन मागणी करची पडटली की हे जे सरकार आसा ते बरखास्त करा म्हणून. आनी ते जर तुमच्यान जमना आसत जाल्यार जितले एक्टिविस्ट आसा, जितले लोक ह्या सरकारा विरोधान उलोवपाचे प्रयत्न करता, सरकारा विरोधान उलोवपाचे धाडस करता, तांकां सगळ्यांक रिव्हॉल्वराची लायसन्सां दिया. सारकें काय न्ही? कित्याक सरकारान आतां स्टँड घेवंक जाय की सगळे हे जे विरोधक आसा, सगळे हे जे एक्टिविस्ट आसा तांकां सर्रास रिव्हॉल्वराची लायसनां दिया, मागीर आमी पळयता की कोण आमच्या आंगार येता ते. म्हणून म्हाका दिसता की आज ते बंदूक आमकां दिवन मागीर प्रमोद सावंतान म्हणपाची गरज आसा की भिवपाची गरज ना. बेटी तुजी ती पोकी आश्वासनां आतां कोणाच्या पचनी पडना. कित्याक आमी 2012 ह्याच भाजपाचेर विश्वास दवरून तुमच्या हातान हें सरकार दिल्लें. तुमी सांगिल्लें की काँग्रेस अशी वायट तशी वायट, काँग्रेसीन गोंयचें कशें निसंतान केलें अशें तुमी म्हणो. आनी आज जाणी काँग्रेसीन रावन गोंयचें निसंतान केल्लें तेच तुमच्या पक्षान आसा, तेच तुमच्या मंत्रिमंडळान मंत्री म्हणून बसल्या. आनी तुमचे कडेन आमी जे माणकुले गोंय दिल्लें, पयलीं तुमी माणकुल्या गोंयचें जें सौंदर्य आसा, आमची किनारपट्टी आसा ताजी वाट लायली. ताज्या उपरांत माणकुल्या गोंयचे जे दागिने आसा, जे आमी भाटां बेसां, आमची झाडां म्हणटा, पर्वत दोंगर म्हणटा, ते तुमी सगळे ओरबडून खाले. आनी आज ह्याच माणकुल्या गोंयच्या इज्जतीचेर तुमी घाल्लो आसा. तेन्ना आज गोंयकार ओगी रावपाचे ना. आतां ह्या इज्जती कडेन गोंयचे आयल्या, गोंयचेर कलंक लागत आयला. ह्या गुंडा राजाचो कलंक कदापि हे गोंयकार लावंक दिवचे ना. आनी हे आंदोलन तो मेरेन चालू उरतलें जो मेरेन तुमी खरो मास्टर मायंड कोण आसा तो सांगिना. बाकी तुम्ही कितले हे आंदोलन मोजतुवपाचे, चिड्डोवपाचे आनी लोकांचे अटेन्शन डायवर्ट करपाचे प्रयत्न करा. गोंयचे लोक हे सुशिक्षीत आसा, गोंयचे लोक हे चिंतपी आसा आनी तुमच्या भूल थाप्यांक आनी भाजपाच्या डायवर्जन टॅक्टिकांक खंयचोच गोंयकार बळी पडपाचो ना. हे म्हणून हांव म्हजी 2 उतरां सोंपयता. जय हिंद. 4 दिसान आमी गांधी जयंती मनयतले आनी गांधी सर्कल म्हापसा हांगा आयज आमी हो प्रोग्राम दवरला. दुख्ख दिसता की जे आयडियल्स आनी जे विचार मांडून गांधीजीन आमकां स्वातंत्र्य दिलें त्याच देशान आयज ही परिस्थिती जाल्या की सामान्य मनशाक सेफ्टी ना. सगळी कडेन वयता थंय उद्ध्वस्त करून दवरला सगळे संवसार. झगडी सगळी कडेन, सगळ्यांची तकली बेजार जाल्या फूल टायम. मातशी गाडी लागली जाल्यार समते लोक देंवता आनी झगडी करता. स्टेट ऑफ मायंडूच सगळ्यांची इतली डिस्टर्ब आसा सद्या. आनी हेजें कारण एकूच की लोकांक पीस ऑफ मायंड ना. आनी पीस ऑफ मायंड कित्याक ना तर ते ह्या कारणां खातीर की लॉ एंड ऑर्डर, सेफ्टी, जे आमचे पुलीस तशेंच बाकीचे जे सगळे एजन्सीज आसा ते फेवरेटिजम करून एकादेस रॉंग म्हणू शकना पण दुसऱ्या डायरेक्शनान काम करता. जे कायद्या अनुसार तांकां जे डायरेक्शन दिल्या त्या डायरेक्शनान काम करिना. आमी पळयता की रामा सारकिलो इतलो हार्ड वर्किंग, इतली वर्सां तेणें गोंय खातीर इश्यूज काडल्या, त्या मनशाक प्रोटेक्शन मागले आसतना प्रोटेक्शन ना व तेजेर फर्स्ट टायम अटॅक जावंक ना. आनी जर म्हाका दिसता ह्या गव्हर्मेंटान सिरियसली घेवंक ना अश्यो ज्यो मिटींग जाता सगळे कडेन आनी जे लोक भायर सरता आपापलो आवाज आनी फ्रस्ट्रेशन दाखोवपाक, हे सगळे लोक हांगा येयल्यात ते
आमकां बंदोबस्ताची गरज ना हांगा, कोण हांगा झगडी करपाचो ना. पण हांगा कित्याक येयल्यात? कित्याक लोक फ्रस्ट्रेट जाल्यात. खंय वयता थंय करप्शन, खंय वयता थंय त्रास दिवप, थंय वयता थंय हॅरसमेंट. आनी ह्या परिस्थितीन म्हाका दिसना जो पर्यंत एक व्हडली रेव्होल्युशनरी टायप ऑफ मुवमेंट जायसर हे सिच्युएशन चेंज जातलें. कित्याक खंय कम्फर्टेबली आनी फेअर अँड स्क्वेअर जिखोंक जायना थंय हे गव्हर्मेंट चिटींग करता. खंय तांकां मतां पडना थंय लोकांक धमक्यो दिता. खंय तांकां कन्स्ट्रक्शन करूंक गावना थंय लोकांक उखलून व्हरता. सो जर गव्हर्मेंट फॉर द पीपल, बाय द पीपल अँड ऑफ द पीपल म्हणटा आमी, जाल्यार हे गव्हर्मेंट तरी आमचें गव्हर्मेंट न्हू. आनी हाय टायम जाला आतां की म्हाका दिसता CMन जावं बाकीचे सगळे मिनिस्टर आहा ते तेंच्यांनी रिजायन दिवन आमकां मातसो सुशेग दिवचो. हांगासून म्युन्सिपालिटीच्यान, पंचायतीच्यान, स्टेट गव्हर्मेंट सगळे आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट मातशें प्लीज आमकां सोडा. पुरो जालें, वाज येयला सामको. तुमकां धड आमचे फायनान्स मॅनेज करूंक जायना, लॉ एंड ऑर्डर मॅनेज करूंक जायना. खंय वयता ते डिपार्टमेंट पार्ट घालून दवरला आनी उरलेले जे एसेट्स आसले ते विकून उडयल्यात. सो हांव मागता की अशेच लोक मातशे विचार करात आनी मातशे भायर सरात. आतां टायम जाला आनी सामकें उदीक म्हणटा ते नाका पर्यंत पावला. हेच्या फुडें आनीक सोंसपाक जावचें ना. मास्टर मायंड हो सोदून घेवपाच्या खातीर व्हडलें डिफिकल्ट ना, पण इच्छाच ना सोदपाक जाल्यार सोदपाक कित्याक जाय. सो जेन्ना गावतलो तेन्ना गावतलो, पण तो पर्यंत आमी एक काम करुया, हेंकां घरा धाडपाची तयारी सुरू करुया. थोडोच टायम आहा, जितल्या बेगीन ते वयता तितल्या बेगीन आमचे पीस ऑफ मायंड, ट्रँक्विलिटी आनी आमच्या फूल कंट्रीची जी फॅब्रीक आसली, जी नश्ट करून उडयल्या हेंच्यांनी, ती परत आसा तशी जातली. आमी म्हापशेच्या गांधी चौकान मेळ्या आनी बॅनर जो आसा गोंय अगेन्स्ट गुंडाराज, खरी खंत ही प्रत्येक गोंयकाराक, प्रत्येक म्हापशेकाराक एक गांधी चौकान ह्या सरकारान आमकां अशी पाळी हाडल्या की गुंडाराज विरुद्ध आवाज करचो पडटा. गांधीचो प्रतीक आसलो हिंसाचो, हे भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान जी दशा आमची गोंयची करून उडयल्या पळय ताजें खरेंच वायट दिसता. जे वोटर भाजपाचे आसले ताणें खूब अपेक्षा घेवन सरकाराक हाडला आसतले, पण आज जी गुंडाराज चल्ल्या गोंया बेधडक निर्लज्जपणान जी चल्ल्या ती केन्नाच कोणें अपेक्षीत करूं नासली. जो रामाचेर एटॅक जालो तो पळोवन खरोच आंगार कांटो आयलो. ताणें ज्या तरेन तांकां सोंसलो मार ताजो, उबो रावलो तरी झगडलो, पण सरकाराक ताजी कसलीच जाणीव येवना. जो शुक्रारा फाटल्या शुक्रारा मोर्चा पणजे जालो थंय आसलो हांव. मुखेलमंत्र्याक जेन्ना निवेदन दिलें, सांगलें तुवें वचून ताका मेळपा जाय, तो आमचो गोंयकार, तो आमचो शेड्यूल्ड ट्रायब कम्युनिटीचो भाव, ताका वचून तुवें मेळपा जाय, विचारपूस करपा जाय, तेन्ना मुखेलमंत्र्याक जाग आयली की आपण वचून ताजी खबर घेवपा जाय. ताजे उपरांत आजून पर्यंत खंयचोच भाजपचो मंत्री जावं किंवा तांचो फुडारी किंवा तांचो शेड्यूल्ड कितें कम्युनिटी जे आसता मेंबर, तांचे विंग आसता, तातूंत एकट्यान ताजी वचून विचारपूस केल्ली ना. तेन्ना लोकांनी समजून जाय भाजपा जे लोकां बरोबर रावता म्हणटात पळय ते कितल्या लोकां बरोबर आसतात ते. तशेंच 2 दिसां पयलीं स्वप्नेश शेल्लेकाराक एक फोन आयलो, धमकेचो फोन आयलो. तो सुद्दां भाजपचोच नेता आसलो. रामांक जे मारिल्ल्या रस्त्यार ते प्रत्येक मंत्र्यां बरोबर, MLA बरोबर पट्टे BJPचे घालून दिसताले. आज खरो प्रश्न आसा भाजपचो प्रत्येक कार्यकर्तो जो आसा. स्वप्नेशाक जो उल्लेख केल्लो तुमी कार्यकर्ता काय म्हणू नाका म्हणून, हांव मुद्दाम कार्यकर्ते जे आसा भाजप तांकांच उद्देशून करता. म्हापश्या खूब कार्यकर्ते आसा. आज पर्वरी एक ॲम्ब्युलन्स पडली रस्त्यार, खणकूल जे पडल्या ते वाचोवपाक तो ड्रायव्हर प्रयत्न करतालो आनी ती ॲम्ब्युलन्स पडटली, भितर 2 पेशंट आसले. ते पेशंट साहजिकच कोणाचे सोयरे आसतलेच. भाजपचे कोण वोटर आसतले, कार्यकर्ते तांचेय सोयरे आसतले. तेन्ना भाजप एकूच असो कार्यकर्तो ना. भाजप भितर तांकां कापास्तर आसा,
प्रमोद सावंताक विचारपाक, अरे रस्ते तुमी कितें केल्या रे, पाड लायल्या ते. म्हापशेचे जे भाजप कार्यकर्ते आसा तांच्या भितर एक तरी कापास्तराचो कार्यकर्तो आसा तो विचारपी तुमी रस्त्याची दशा कितें करून उडयल्या गोंयभर. म्हापशां हीच दशा आसा. तेन्ना ही वेळ राजकारण करपाची न्हय, भाजप जावं काँग्रेस जावं काय आनी खंयची पार्टी जावं. आतां वेळ आसा एक की गोंयांत आमकां गुंडाराज नाका. की जेन्ना मारामारी जातल्यो, जेन्ना रस्ते खोणकुलांक कोण पडटले ते पळोवचें ना, हो भाजपचो वोटर काय काँग्रेसचो वोटर काय आनी कोणाचो वोटर. त्या सगळ्यांक तितल्याच प्रमाणात मार पडटलो, कितल्याच दुखापत जातली, फॅमिली तितल्योच त्रासान पडटल्यो. तेन्ना हो सरकार आमी सगळे सोदतात मायंड मास्टर काय कोण. हांव ताका मायंड मास्टर म्हणटा, तो रिंग मास्टर. हे जे जनावरां सोडिल्लीं पळय त्या सरकारान आनी पोलीस यंत्रणेन ह्या रिंग मास्टराचें नांव उघड करपा जाय. गोंयकार जे सगळ्यांक जमल्यात, प्रत्येक वाठारांत गोंयकार जमल्यात, ते ओगी रावपाक ना. तेन्ना ह्या रिंग मास्टराच्या पर्यंत हात पावपा जाय सरकाराचो आनी ताका प्रिजनान घालपाक जाय, ताका कैद्यान घालपाक जाय. जी शिक्षा जावपाक जाय ती शिक्षा जावकूच जाय. आनी तो पर्यंत गोंय अशें पेटत रावतलें आनी हो जो आवाज आसा गोवा अगेन्स्ट गुंडाराज ते चालूच रावतले. देव बरें करूं. जय हिंद. नमस्कार. हांगा सगळे जमिल्ले आमचे म्हापशेकार आणि शेजारचे सिटीतले सगळे समर्थक आसा. खूब जाणांनी हांगा ऑलरेडी उलयल्ले आसा आनी आमकां मुद्दो कितें तो खबर आसा. आयज दुर्दैवाची गजाल आसा की आमच्या गोंयकारांच्या रक्षणा खातीर आनी आमकां स्वताक एक प्रोटेक्शन मेळच्या खातीर आमकां अशे रस्त्यार येवची पाळी आयिल्ली आसा. आमी सतत म्हणटा फाटले 1 वर्स जाले की गोंयान लॉ अँड ऑर्डर कोलॅप्स जाला. पण ज्या दिसा आमच्या एक एसटी भावाक रामा काणकोणकराचेर एक सामको डेंजरस हल्लो जालो, त्या दिसा कळून आयले की कोलॅप्सूच न्हू, लॉ अँड ऑर्डर सिच्युएशन सारखे झिरो जाल्ले आसा गोंयान. आणि अशें पयलीं केन्नाच घडूंक ना गोंयान. आयज आमी पळयता, पेपर उगडा आनी आयकपाक मेळटा रेप, गुंडागर्दी, मारामारी, रस्त्याचेर केन्ना आयकलें अशें पयलीं गोंयान. आनी फाटल्यान फोटो अशें गोंयकार भाव भयणींची अशी परिस्थिती तुमकां पळोवपाक जाय. केन्ना फुडें अशें जातलें अशेंच पिक्चर आतां दिसून आयला. भाजप सरकार जो बसला ते गुंडा राज सारखे चलयता, गुंड्यांचो सरकार आसा. एक वेळ आसतलो तुमकां याद आसा काय खबर ना, पण उगडास करून दिता. फाटले थोडे म्हयने पयलीं एक आमदार भाजप पक्षांतलो तेजो व्हिडिओ व्हायरल जाल्लो. हांव व्हडलो गुंडा, कोणाचो भंय ना, हांव व्हडलो गुंडा. म्हाका दिसलेलें कित्याक अशें उलयता, बेश्टें नाटक करता आसतले. पण आयज जी परिस्थिती पयल्यार कळून येता की भाजप सरकारान सगळे गुंड बसलेले आसा, सगळे रेप अक्यूज्ड आसा आनी खंयच्याच परिस्थितीन आयज गोंय राज्य चलोवंक शकना. वेळ येयल्लो आसा की आमी सगळ्यांनी आमचो आवाज उठोवपाचो आनी भायर सरपाचे. खरेंच सांगता, ह्या सरकाराक भिवपाची गरज ना. भिवपाक जाय जाल्यार त्या सरकारान भितर बसलेले मंत्री तेंच्यांनी भिवंक जाय. पयलीं एक टायम अशें ह्या तरेन मारताले ब्रिटिशर्स फ्रीडम फायटरांक, आयज रामा काणकोणकराचेर हल्लो जाल्लेलो आसा. आनी तितलेच न्हू, जितले सोशल एक्टिविस्ट आसा आनी जे आपले आवाज उठयतात, तशे स्वप्नेश शेर्लेकर जावं तेंचेरूय एक थ्रेटनिंग तांकां कॉल आयलो आनी तांकांय तशेंच जीव घेणे हल्ल्याचे कॉल जाता. सो आयज आमी परत एकदा क्रांती घडोवन हाडूंक जाय, जी त्या टायमार फ्रीडम फायटरांनी केल्लेली. की हे जे ब्रिटिशांच्या आयडियलांचेर जे जगतात भाजप सरकार, तांकां भायर उडोवपाचें. तुम्ही माझ्या बरोबर म्हणा म्हणटा, तुमकां सगळ्यांक खबर आसतले. मोठ्यान एकदा म्हणा, हे गोंय कोणाचे? गोंयकाराचे. हे गोंय कोणाचे? हे गोंय कोणाचे? आणि अशें आतां आमी परत एकदा घडोवंक दिवचे ना. सगळ्यांनी भायर सरून एक रामा भावाचेर अत्याचार जावंक ना आनी हल्लो जावंक ना, तर माजेर
तुमचेर तुमचेर सगळ्यांचेर ह्यो हल्लो जाल्लेलो आसा आयज अख्ख्या गोंयकारांचेर. आनी आयज जर आमी आवाज उठोवन क्रांती घडून हाडना जाल्यार फुडले आमचे फ्युचर जनरेशनाचे लायफ धोक्यान आसा. थँक्यू. इतलेच उलोवन सांगूंक सोदता. थँक्यू. की सरकार हो गुंडाराज आतां स्टार्ट जावना. आमी पळयला की हो सरकार 2012 येयला तेन्ना तुमकां खबर आसतली, परत उगडास करून दिता की गोवा सदनान दिल्ली 2 आमदारां झगडलेले, एकामेकाचेर बाटल्यो मारलेल्यो. खबर आहा न्हू तुमकां? हो गुंडाराज हांगाच उरूंक ना. हो गुंडाराज प्रत्येक डिपार्टमेंटान गेल्लो आसा. आमी काल पळयता की GCAची इलेक्शन जाल्ले क्रिकेट एसोसिएशनाचे आनी त्याचो मुख्यमंत्रीचो सपोर्टर आहा तेणी थंय बाउन्सर सुद्दां हाडलेले. GCAन बाउन्सर आमी केन्ना पळोवंकूच ना. कळ्ळें? म्हणजे हेंच्यांनी सगळे बाउन्सर पोसलेले आसात. आनी म्हाजो एकूच डिमांड आसा की हे जे आमचे एक्टिविस्ट आहा, कळ्ळें, आयज आमी खूब पळयतात की पुलिसाचेर, गोवा पुलिसाचेर खूब जो दबाव आसा, काम करपाक तांकां दिना. आनी हे जे DGP आनी बाकी येतात पळय ते जस्ट हॉलिडे गेल्या कशें दिसता आनी आमच्या पुलिसांचेर हे दबाव घालतात फक्त. पण तो दबाव जर आमी लोक जर एकवट जाले तो दबाव मातसो कमी जातलो आनी तांकां जाय तशें काम करपाक मेळटलें. तेंचे गोवा पुलीस आनी बाकीचे डिपार्टमेंट काम करपाक सोदतात गोंयकारां खातीर, पण तांकां हो सरकार काम करपाक दिना. आमी खुबशीं सरकारां पळयलीं पण अशें केन्ना जावंक ना. काल आमी पळयता की GCAन बाउन्सर हाडले, त्या दिसा आमी आसगांव बाउन्सर पळयले. हेंच्यांनी फक्त बाउन्सर आनी गुंडा हे पोसलेले आसात. त्या खातीर हे गुंडा पोसलेले आसात बरें आसा, पण हे जे एक्टिविस्ट आमचे काम करतात पळय, म्हाजो एक डिमांड आसा सरकारा कडेन की तो काय प्रमोद सावंत काय आपली सीट सोडून सावंतवाडी काय वयचो ना. कळ्ळें? ताका आमकांच धांवडचो पडटलो. आनी एक डिमांड अशी आसा की तुमी गुंडा पोसल्यात बरें आसा, मात म्हाका दिसता हे एक्टिविस्ट आहात पळय तांकां एक्टिविस्टांक जे गोंयकारा खातीर काम करतात तांकां सेक्युरिटी सद्या दिवपाची गरज आसा. आमी केन्ना पळयता की आमी प्रोटेस्ट करतात लोकांक, पण लोकां परस म्हाका दिसता पुलीस चड आसतात. कळ्ळें? पुलीस आहात, पुलीस आपलें काम करता, सेक्युरिटी करता, आमी जाणा. पण अशा सेक्युरिटीक आनी ते इंटेलिजंट डिपार्टमेंट जो रामाक मारच्या पयलीं उगडास करून दिता. रामाक मारच्या पयलीं 2 दीस पयलीं DIGन गुप्ता म्हणून आसा तेणी एक हे केल्ले, आपलो इंटरव्यू दिल्लो प्रुडंटान, आनी तेणी सांगलेलें की आमचे इंटेलिजन्स काम करता म्हणून. ह्या रामाक मारतना तुमचे इंटेलिजन्स खंय गेल्ले काय कितें? हां, म्हणजे हे इंटेलिजन्स फक्त सरकारा खातीर काम करता, ते करचे न्हू. त्या खातीर मागता. आनी एक्टिविस्टान भिवचे न्हू. कळ्ळें? भिवचे न्हू. लोक तुमच्या फाटीन आहा. लोक कमी येवं कितें येवं, पण लोक भितून बसल्यात पळय ते सुद्दां रागान आसात, ते तुमच्या सपोर्टाक. जय हिंद, जय गोवा. गोवा एगेन्स्ट गुंडाइजम हो इश्यू आयज गोंयभर आसता. हांव दोनूच उतर उलयतां. म्हाका हांगा कोण तो लॉयर आसा आनी रामाचे लिगल सेल आसा. आयज रामा जावन आसा ST कम्युनिटीचो. आयज तेज्या तोंडाक शेण काडलें, तेका राखणदार, तेका गावडो म्हटलो. हांगा प्रिवेंशन ऑफ एट्रोसिटी एगेन्स्ट शेड्यूल कास्ट शेड्यूल ट्रायब्स येता. हे सेक्शन थंय प्रेजेंट FIRान घातलेले ना. तेका रामांक 5-6 जाणांनी ब्लंट वेपन घेवन मारलेले आसा. सेक्शन 118 हे घातलेले ना. तेजे सेक्शन 352 घातलेले ना. तेजो एक विटनेस आसलो, तेजे बरोबर तेजो मित्र आसलो, तेका चाकू दाखयलो. हेवी ऑफेन्स. मोर देन 5 पीपल एकठांय जावन कॉमन इंटेन्शनान तेका मारला. रायटिंग्स येता, अनलॉफूल असेंब्ली जाता. ही सगळी सेक्शनां येवंक जाय. 307 घातले म्हणून जायना. 109 अटेम्प्ट टू मर्डर. हांव परत मागता. हांव परत दिपेशा कडेन मागता, हांगा लिगल सेला हातीर मागता. केस तर स्ट्रॉंग जातली. फाल्यां तर केस कोर्टान उबी रावतली आनी तांकां तर हास्य जातले. 10 वर्सां वर लायफ इम्प्रिजमेंट जातलें जाल्यार FIR तुजो स्ट्रॉंग आसूंक जाय. रामा आयज नॉलेजेबल भुरगो. आयज आमचे कडेन नॉलेजेबल आसा. हांवें हें केलें, हांवें तें केलें ना. आमी आयज प्लॅटफॉर्म घेवन आसा. जस्टीस फॉर रामा. हांगा दोंगर लागपाची खूब जातली फुडें. जस्टीस फॉर रामा मेळसर रामा बद्दलूच उलया. आपणान हांवें खूब केल्लें आसा. आयज म्हाकाय फाल्यां पुलिशेन आपयल्लो आहा पर्वरी, कित्याक हांव त्या पर्वरच्या पॉलिटिकल थक्साक, तेज्या प्रोजेक्टाक ओपोज करता म्हणून. आयज मास्टर मायंड कोण?
हो मास्टर माइंड आयज सगळ्यांच्या गमटेक पडला. BJP पार्टीचो एक सिनियर ऑफिसर म्हाका मेळलो. अरे आमी पार्टी म्हणलो इतले कश्ट करून वयर काडलेली आनी हे मास्टर माइंडाक लागून मला आमचेर सगळे बडो दाखयता. अरे म्हणलें ताका काडून भायर उडया मरे, कित्याक दवरला ताका. आयज हांवूय सरकारा कडेन मागता, हांवूय गोंयच्या DGP कडेन मागता, हांवूय नॉर्थ गोवाच्या SP कडेन मागता. हांव कितें आयज उलयलां ते एट्रॉसिटी एगेन्स्ट ST ते सेक्शन लाया आनी ते लायले जाल्यार रामा 5 लाखाचें कंपेन्सेशन आसा सेंट्रल ST कमिशनर कडल्यान. गोवा ST कमिशन, ह्युमन रायट्स हे सगळ्याक घाला. कित्याक रामांक आमच्या फुडें पयशांची गरज आसतली, तेजी शक्ती परत येतली जाल्यार ताका 1 वर्स तरी रिकवरी लागतली आनी 1 वर्स तो कांय करूंक शकचो ना. आनी गोवोरमेंटान तेजी काळजी घेवंक जाय आनी ह्या सेक्शनांनी ही लायली जाल्यार गोवोरमेंट कंपेल जातलो ताका कंपेन्सेशन दिवपाक. देव बरें करूं. 2 मिनटां चड उलयलो. तुमकां प्रेसाक थँक्यू आनी सगळ्या मनशांक हांगा आयल्यांक थँक्यू. हांव विल्बर तिकलो, म्हापशेचो बिजनसमॅन, पॉलिटिकल एक्टिविस्ट. रामा म्हजो व्हेरी व्हेरी गूड फ्रेंड. आमी सगळे राखणदार. आमी एक राखणदाराची हें केल्लें, ऑर्गनायजेशन केल्लें, NGO को हें, बट वीथ पॉलिटिकल इंटेन्शन्स. आनी आयज म्हाका रामाचो बर्थडे, म्हाका दिसता आयज बर्थडे ताचो 28th. आनी तो राखणदाराचें हें करूंक सोदतालो प्रोग्राम, यू नो, टू रेकग्नायज ऑल द राखणदार्स फॉर गोवा. आनी कोण एक्टिविस्ट आहा, कोण बरें बरें काम करतात, ताणें तो आयज प्रोग्राम ऑर्गनायज केल्लो. करपाचो आसलो 28 तारखेर. कित्याक तेन्ना हॉस्पिटलान आसलो, तेन्ना एकलो कोण फ्रेंड आयलो कॅन्सील करपाक, कित्याक तो हॉस्पिटलान आहा आनी ताका हें करूंक जायना बिकॉज इज इन बॅड शेप. आनी ओन्ली 2-3 दीस जाले हांव पावूंक ना. एवरी डे हांव येतालो ताका पळोवपाक. आनी म्हाका एक सांगूंक सोदता की रामा एक ऑनस्ट भुरगो आनी ताणें म्हाका सांगलेलें हांव गोंय आय गिव माय लायफ गोवा, पूण आय वोंट टॉलरेट नॉनसेन्स. आनी हें कितें चलता तें तुमी जाणून सगळें पॉलिटिकली कनेक्टेड. प्रेशर येता, गव्हर्मेंट कितें कोण एक्टिविस्ट बरें करतात ओ कोणूय कितें एक्सपोज करतात तांचेर ते चेपोवंक सोदतात. आनी फाटीं आमचे हिल काटींग इश्यू जालो सुकूर, थी म्हाकाच चेपयलो तांच्यांनी. होच आमचो कोण ठाक आहा तो पॉलिटिकल ठाक, ताच्या मनशांनी येवन. आतां रामांकूय तांच्यांनी तुमी जाणून हे ताका इतलो मारलो, आमच्या जेजूक बाबड्याक मारला तो रामांक मारला इतलो. आनी कोणूय दुसरो मनीस जालो जाल्यार मरपाचो. म्हण रामा इज अ स्ट्रॉंग मॅन वीथ कन्विक्शन एंड स्पिरीट फॉर गोवा, यू नो, फायटर तो. म्हूण तो सवाय जालें ताका देवानूच दवरला कितें बरें करपाक. सो म्हाका दिसता की आमी गोंयकार आतां सगळे उठपाचें आनी पेटोवपाचें हें आतां बंद जावंक जायना. आनी तो पॉलिटिकल कॉन्स्पिरसी आसा ही रामांक हें करपाक बिकॉज ऑफ ते अवॉर्ड्स तो 28 डिक्लेअर करपाचो आसलो. गव्हर्मेंटाक नाका जालें हें, कित्याक दे डोंट वॉन्ट टू रेकग्नायज गूड पीपल डुईंग गूड वर्क. कोणूय पॉलिटिशियन एक्टिविस्ट कितें बरें करता, कोणूय ऑर्डिनरी पर्सन बरें करता, गव्हर्मेंटाक नाका. कित्याक गव्हर्मेंटाक जाय लूट मारपाक, चोरपाक, आनी कांय ना, कांय बरें करिनात. दोंगर काबार केले, शेतां काबार केले, नदयो काबार केल्यो, टुरिजमूय पाड घालतात ते, ड्रग्स, प्रॉस्टिट्यूशन, कितें चलना गोंय सांग म्हाका. आनी दोतू हें सगळें बरें चलतालें जाल्यार आमी कित्याक रस्त्यार येवपाचें, आमकां गरज ना. दोतू गव्हर्मेंट आमच्या सिटिजनांक सगळें सारकें दितलें कायद्या प्रमाणे. अल्टिमेटली आमी टॅक्स पेयर. एक भिकारी टॅक्स भरता आनी एक गिरेस्तूय टॅक्स भरता. भिकारी सिगरेट पिता, बिडी वता टॅक्स भरता, आनी श्रीमंत मर्सिडीज घेता टॅक्स भरता. तो इतले पयशे गव्हर्मेंट कलेक्ट करता ते ताणें आमच्या वेलफेअरचेर मोडूंक जाय न्हय. हें दादागिरी करून चोरून लूट मारून हेचे पॉलिटिशना मध्ये पॉलिटिक्स जाला, कॉम्पिटिशन जाला. एवरी MLA वॉन्ट्स टू बी रिचर दॅन दी अदर MLA आनी तांचे मागीर कॉम्पिटिशन आनी आमचे घुसतार लूट मारून. सो हें सगळें बंद जावंक जाय. रामा हेका झगडटालो आनी ताका सायलन्स करपाक तांच्यांनी ताका हें दिलां दाखोवपाक दुसरे एक्टिविस्ट आनी उलयचे ना आनी कोण उलयचे ना. तो हांव देवाक मागता, सगळ्या गोंयकारांक मागता, भायर सरा, प्रोटेस्ट करा फ्रॉम नॉर्थ टू सावथ, ईस्ट टू वेस्ट. आमी भायर येवपाचें आनी ह्या पॉलिटिशनांक दाखोवपाचें हो मास्टर मायंड कोण आहा तो मेन, तो जावन न्ही तो पॉलिटिकल थाक जावन न्ही तो CMच्या ऑफिसांतले. आनी CM इज द होम मिनिस्टर, ही इज रिस्पॉन्सिबल. or he is not fit to be the Home Minister, he is not fit to be the CM. I am alleging because police is under him, okay? DGP, SP सगळे ताचे सकला, तांकां जाय जाल्यार ते कोणाकूय धरून हाडटात 2-3 वरांनी 10 वरांनी, आनी हे आतां 10-12-11 दीस जाले कित्याक मेळना? तो मास्टर मायंड कित्याक घेना? ते व्हिडियो रेकॉर्डिंग केल्लो, वॉट्सॅप केल्लें, ते सगळें रेकॉर्डिंग आसा, ते खंय वचना. मिनिमम 1-2 years उरता ते. कोणाक ताच्यांनी ते फोटो शेण काडून ताजे फोटो मारल्या, ट्रान्सफर केल्या, ते कित्याक मेळना? सो
डिमांडींग स्ट्रॉंग इन्क्वायरी, इवन SIT जाय जाल्यार घाल, जाय जाल्यार CBI घाल, कोण घाल, आनी कल्प्रीट कोण आहा ते, मास्टर माइंड्स कोण आहा ते काडून रामांक जस्टीस दिवंक जाय, नाल्यार आमी गोंयकार पेट्टेले. थँक्यू. आयज आमी एक्टिविस्ट म्हणून आमी काम करता, म्हापशान जायतो आवाज केलो सगळ्या पयले, पण आयज हे एक्टिविस्ट जे आमी फुडें सरता, पण अशी ही अक्कल घडोवपा खातीर आयज तो व्हिडिओ जो पयल्यार तुमी पयले आसतल्यात, कित्याक हो व्हिडिओ हो मारण्याचो न्हू की आमकां एक्टिविस्टांक एक अक्कल दिवपा खातीर तेजेर ही चाल चल्लेली आसा, पण ही अक्कल ही घेवपाक हांकां सरकाराक खबर ना. हेतून अपयशी हो आमचो होम मिनिस्टर जो आसा अपयशी पडलेलो आसा. तेन्ना म्हाज्या युथ भुरग्यांक आनी आमची पिढी आहा जी हाचे फाटल्यान आमी कित्याक आमी 60चेर पावले आसा, आमचे आयज आसा फाल्यां ना. तेन्ना हांव युथ भुरग्यांक उलय मारता की आमचे जे युथ आहा तेजेर आयज ह्या हेका सगळ्या म्हापशा आमचे गोवा भाग जो आसा, कोंकण पट्टी जो भाग जगोवपा खातीर ह्या आमच्या युथ भुरग्यांनी फुडें जाता तितलो फुडें सरपाचो आनी सगळ्यांनी येवन आमकां साथ दिवपाचो एक्टिविस्टांक. ताका देव बरें करूं म्हणटा सगळ्यांक. हांव महेश शिरगांवकर, अ सोशल वर्कर. पळय, गोंयाचें चिंतलें जाल्यार ओवरऑल सगळें डिस्ट्रक्शन सगळें आतां चालू आसा. खंय तरी मोर ऑफ लँड कन्वर्जन, कॅरिंग कॅपेसिटी नासतना खंय तरी व्हडले व्हडले प्रोजेक्ट हाडप आनी ना म्हटल्यार बाउन्सर यूज करून खंय तरी घरां खाली करप अशे सारकेले विशय चालू आसा. आनी हे जर अशे विशय चालू आसा आनी त्या बाबतीन लॉ एंड ऑर्डर आनी पुलिसींग जे आहा पळय ते खंय तरी सेटिंगांनी वचोन जाय तशें न्याय मेळना, तेन्ना रामा काणकोणकर आनी आमचे जायते एक्टिविस्ट अशे हे वावर घेवन आसा की तांकां ते आवाज उठोवन तांकां जस्टीस दिवपाचें चालू आसा. आनी त्या सुवातेर अशेंय खंय तरी हे इलेक्ट मिनिस्टर खंय तरी गुंडायजम हाडून तेंचेर एटॅक करता आनी तेंचो आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न करता. म्हणजे तो आवाज सगळे आमचो आवाज दाबोवपाचो प्रयत्न करता. हांव कित्येक वर्सां इरिस्पेक्ट ऑफ द गव्हर्मेंट, खंयचे कोणाचे गव्हर्मेंट आहा ते ना चिंतता. जर सोशल एक्टिविस्टाचेर एटॅक जालो जाल्यार हांव सदांच आवाज उठोवन आहा. तशेंच रामा काणकोणकराचेर जेन्ना हो एटॅक जालो तेन्ना हांवें ना म्हटल्यार एक 4 सुमारूच हो व्हिडिओ काडून पोस्ट केल्लो, कित्याक तर ताका जस्टीस हें मेळपाक जाय म्हणून. वाटचाल चालू आसा म्हटल्यार मास्टर मायंड आहा ताका अरेस्ट जावना. काळाची गरज आसा तर असले हे एटॅक बंद जावचे जाल्यार गरज आसा की तो मास्टर मायंड अरेस्ट जावपाक जाय. आनी हे रामा काणकोणकर तशेंच विलास मेत्तरा सारकिल्ले जे इन्सिडंट स्टार्ट जाले हांगासर ते बंद जावपाक जाय. आनी हांव तुमकां सगळ्यांक आव्हान करता की तुमी फुडाकार घेवन अशें कितें एटॅक जाले जाल्यार सदांच आवाज तुमचो उबारतले आनी गोंय राखण करपाक हे जे एक्टिविस्ट वावरता तांकां सपोर्ट करून रावन गोंय वाचयताले. देव बरें करूं. हांव सगळ्यांक एकूच सांगूंक सोदतां की आमी हांगा जमलेले आहा रामाक लागून. एंड द मेन थिंग अबाउट दीस प्रोटेस्ट is to fight for the justice of Rama and to fight for the justice of each and every Goan over here. The main thing is that I would like to ask one simple question to the Chief Minister, directly to the Chief Minister of Goa, who is also the person who is holding the portfolio of the Home Ministry, who is controlling the police. That if you want to be called the Honorable Chief Minister of Goa, have some honor and catch the people who are responsible for this. While you are saying mastermind, and the police are talking about the mastermind being caught, I think the whole of Goa knows that those people are still out at large. I am not a political analyst, I am not a social activist, I am a lay person, and we know, I know, and each and every single person over here knows who is responsible for this attack. Because like everyone says, today it is Rama, I is Maka Falatuka. There are any amount of issues over here in Goa right now, from the declaration of Tiger Reserve to the robbing of land to the changing of zones to the destruction of mangroves. Every single thing there's a reason to be an activist for. It's not about Rama. Each and every single person over here in Goa today needs to be an activist because there are so many things to fight for. And if there are so many things to fight for, there will be equal amount of reasons why the authorities
who are the most corrupt people right now, will have reasons to attack us. And go against Gunda Raj is all about that. This fight is not only for Rama, it is for each and every single person over here. Because if you don't open your mouth today, tomorrow it will be you. Thank you. सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा की आमची ही मिटींग आहा पळय प्रोटेस्ट रॅली ती आमी हांगा काबार करतात आणि वील प्रोसीड टू कलंगूट. So we'll proceed to Kalagut from here. Yeah, let us say something. And she's our. Please. No problem. You can speak. Few words. No problem. You give the call to you. Yeah, you call. My request, my humble request to the CM is that the main culprit should be caught, and given justice. We are praying that Rama Kadkonkar should be out soon. But this is not fair, this is unjust. So now we request the youth to come forward. And I think the youth should come out in large numbers. Then only Goa will be saved. Thank you so much. एकूच सांगू सोदता की जे कोण उलयले ते बरें आहा, सगळें सांगलें तुमकां खबर आहा कितें जालें कितें तें. आतां आमचें मेन डिमांड कितें आहा? चीफ मिनिस्टर प्रमोद सावंत म्हणटा की इन्वेस्टिगेशन चालू आहा. जरी तर इन्वेस्टिगेशन चालू आहा, SP नॉर्थ, सुप्रिंटेंडंट ऑफ पुलीस नॉर्थ राहुल गुप्ता तेणें म्हणलां कितें हे पळय अटॅक जाला की पर्सनल एनिमिटी लागून अटॅक जाला म्हणून. हाऊ कॅन ही से दॅट? हाऊ कॅन ही मेक सच बाय स्टेटमेंट अगेन्स्ट रामा काणकोणकर? ऑन वॉट बेसिस ही हैज सेड दॅट? वी वॉन्ट एविडन्स. And what we demand is, because it is very clear now, they want to hush up the case. We want one retired High Court judge to head the investigation team to ensure that there is complete, impartial, unbiased investigation on who are the main culprits, who are the main masterminds. That is our demand.